हय म्हणचे जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचे हय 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 म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात आतां Sir, I request to introduce the bill. गोंय विनियोग विधेयक 2024 सभागृहांत मांडटा मुख्यमंत्री विधेयक विचार करपाचो प्रस्ताव मांडचो. You speak on passing. Sir, I request to move that the bill number 1 of the 2024, the Goa Appropriation Bill 2024, be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. Yes, high. येस हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालाच. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. High. High. Consideration. येस उलयतात. येस स्पीकर सर, जे सप्लिमेंटरी ग्रांट्स जे मुख्यमंत्रीन जे मांडला, basically speaker sir, it seems to be that it has become like a thumb rule today for the government rather than an exception. And this basically shows not good economics and bad prudent fiscal management. The chief minister should know and the government should know that the current जो आज इकॉनॉमीचो जो स्टेटस आहा, that foreign tourist inflow is completely unsatisfactory. The mining operation आज जातले फाल जातले म्हणून जी आमकां आश्वासनां दिलें, this seems to be only on paper. CAG has red flagged several GSTB to death ratios. Now, Speaker sir, the chief minister जे what authorized him? Why was the original budgetary allocation, why was this insufficient, and why this abnormality in this budget implementation? The fact that supplementary demands is asked itself shows or speaks volumes. Now, because basically care needs to be taken. Jenna estimate kodayani expenditure, they need to basically care needs to be taken that they are as close as possible. आता हांव मुखेलमंत्री लागी I want to ask the Honorable Chief Minister that in one particular year around 1090 crores of grants in 35 departments were asked, out of which je provision kele 760 crores was not used in that particular in 20 cases. The original provision je halle was about 5030 crores, but the expenditure that was incurred in that year was 3,221, and there was savings from 5% to 94% in your original budgetary allocation. So, Speaker sir, this shows that it is nothing but bad fiscal management. Maka dista, the department should avoid such unnecessary allocation. Jenna zai tenna goroz ami maka dista a budgetary aid you could divert it. Now I hope that you have taken care and in the current supplementary demands this error is not taken place. Speaker sir, educationaचे जेन्ना उलयतना आज जो facilities आहे, the school facilities, basically they are inappropriate. जावं computer lab, science lab, playground, आज ही सुविधा बारीक जनतेक भुरग्यांक फावो जावपाक जाय आशिल्ली. And basic toilet infrastructure, this also is not in place. Speaker sir, आज जरी तर आमकां उत्तरा मेळ्यार 1360 of these buildings, 660, there is no structural audit. Whether they are unsafe, what happens to the future of the children, the Honorable Chief Minister needs to explain. Balrath, जेन्ना बालरथाचेर आज मोठो बोवाड जालो आनी त्या वेळार म्हज्या मतदारसंघात बाळ्ळीच्या गांवांत जेन्ना ही बालरथाचे प्रॉब्लेम जाले आनी जी बस बालरथाची दिस बस जेन्ना ही टॉपल जाली त्या वेळार आमचे केपेंचे आमदार थिंगा पावले, ताबडतोब थिंगा पावले आनी जायते भुरग्यांक मार लागलो आनी त्या वेळार ड्रायव्हर आशिल्ले, ड्रायव्हर म्हणपाक लागलो स्टियरिंग लॉक जाला म्हणून. मॅनेजमेंट म्हणपाक लागले की इट इज द एरर ऑफ द ड्रायव्हर मे बी. आज दूख म्हाका जाता स्पीकर सांगपाक, कित्याक आमी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांतूय आमी ताबडतोब थिंगा गेले. इतली भुरगीं थिंगा दे वर कंप्लिटली शॅटर्ड विथ द कंडिशन. आनी
माननीय मुख्यमंत्रीक हांव हायलायट करपाक सोदता जी आतांची थिंगा बस आहा इट इज अराउंड 14 years old मुखायल फॉग लायट पेटना सर सकाळ जो आहा काळखांत जे ड्यू जाता आनी तो ड्रायव्हर म्हाका खबर ना नेत्र सूख मेट जाल्या ताका चोवपाक कित्याक ते मुखायल्याक कांय दिसना दिस इज ऑफिशियली रिटर्न टू मी बाय दॅट पर्टिक्युलर मॅनेजमेंट आज मॅनेजमेंटाक जेन्ना मुखेलमंत्री म्हणटा 1.5 लाख रुपया दिता म्हणून बट हू चेक्स what is the whether this maintenance has been done absolutely no one checks because whether the transport department who should be hold accountable कोणा दवरपाचो आनी आंत मुखेलमंत्री सांगपाक सोदता की जे ड्रायव्हराचे पगार वाडयला बट वॉट इज द एक्चुअल रिजन दिस इज समथिंग दॅट इज व्हेरी सिरियस कित्याक जे 365 buses according to the latest reply that we got today 365 buses and 87 Kadamba buses are enrolled. They move with this Baldat. And these are very serious issues because Zaite various schools, engele due almost their rent is not paid to almost 8 crores. Buildings je unsafe hai. 20 are in dilapidated conditions. One higher secondary is in dilapidated condition. Speaker sir, Mukhya Mantri ko jenna education portfolio, I think we need to look at this structural audit. This is very important. दुसरे जे स्पीकर सर स्पीकिंग ऑन द पुलीस आज म्हाका दिसता जे क्रायम रेट जे वाडला आनी फेटल एक्सिडंट जाता प्रत्येक एक दिसाक स्पीकर सर प्रत्येक दिसाक एक एक्सिडंट जाता वाय इज दिस बिकॉज ऑफ बॅड रोड इंजिनियरिंग or I believe that the government should own this responsibility. You can't just blame it on human error. Pratyek disak, why is this happening? Is it bad engineering or what infrastructure needs to be changed? I believe that the Honorable Chief Minister needs to look at it. जे fatal accidents are there. We say drink and driving. How many alcohol meters have been provided to the police department? This is a big question mark, Speaker sir. जे म्हाका दिसता आमचे the O Herald, they have reported that Goa has the lowest crime detection, having lowest crime detection because they lack scientific investigation. And the pendency of the cases is 90%. This is a shocking thing that is happens because je law and order ache je problems ala in the police department. What needs to be taken? Oitai thinga police loka pettai, bara pettai, shopan pettai, hui ametting pettai. So this has to stop. We are setting a bad example. Jenna, you have asked to social welfare. In social welfare, Speaker sir, last time we were promised by the Honorable Chief Minister that he would clear the dues of the COVID victims. Je COVID victim je about 1 crore 14 lakhs, it is still pending. Je relief medpa jai to the marginalized and the unorganized sector. Je ye lokank 12.5 crore diवपाक जाय Speaker sir. हे बारीक लोकांचे जनतेचे पैसे कित्याक दिले? म्हाका दिसता these are the latest figures that we have received, Speaker sir. Speaker sir, Atal Ashram scheme ha for ST, SC, OBC, economic weaker section ही फॉर्म बोले 9 crore रुपया लोकांना दिवपाक आहे. तर when जेन्ना आमी सोशल वेलफेअराची सद्दां प्रत्येक टायमाक उलयता त्या वेळार आमी सांगता की बाबा हेंगेले हे पयशे जे दे आर डिपेंडंट ऑन इट. प्रत्येक म्हयन्याक ते वखदां हाडपाक गॅस सिलिंडर हाडपाक आमचे कडेन तुमचे कडेन येता आसतले सगळे आमदारा कडेन येता that there is a delay and somehow the priority of this government is to have an event but they don't see. Speaker sir, म्हणजे फक्त आमी सप्लिमेंटरी डिमांड खंयच्या एका मागला पळय न्हू ताजेरूच उलोवचें. माय सोशल वेलफेअर मागील मत तूं पूर्ण हाजेर उलयता. ना हांव सोशल स्पेसिफिकली सोशल वेलफेअर तेच माग केले. होम डिपार्टमेंटाचेर उलयलो. नो पुलिसाचे उलयलो हांव. पुलीस आहा चॅक कर. खंय पुलीस मागला आमी? स्पीकर नंबर 17 पुलीस चेक डिपार्टमेंट वॉट एवर इज मेन्शन आय एम स्पीकिंग ऑन दॅट ओनली. अरे तेच उलयता हांव स्पीकर सर. हांव अभ्यास करून आयला चॅक केलें. स्पीकर सर जे विथ रिगार्ड्स टू जे इलेक्ट्रिसिटी आज जेन्ना सकाळच्या वेळार आमी जेन्ना एक प्रश्न केलेलो दॅट almost 1,460 crores and we demand that there should be a white paper on all these
जे लोक जे हिंगा जे म्हाका दिसता हे बिलां लोकांक जे प्रॉमिस केल्ले मुखेलमंत्री प्रॉमिस केल्ले की दॅट ही वूड नॉट हे जे प्रायस हायक आहा हें करपा ना म्हणून पूण आज कितें जाता स्पिकर सर बारीक जनतेक म्हाका दिसता खूंय ना खूंय प्रयत्न केला स्पिकर सर there seems to be basically जे आउटस्टँडिंग ड्यूज आहाय इरेटीक पॉवर सप्लाय जो लोकांक जाता तुकाय खबर आहा जेन्ना आमी पावराचे उलयतना दुबाव ना की देट इज अंडरग्राउंड केबलिंग टेकन इन ऑल द कॉन्स्टिट्युएन्सीज बट जे रिइन्स्टेटमेंट जावपाक जाय तें तितून ना रस्त्यार रिइन्स्टेटमेंट ना पूण सगळे फोण मोण गेले म्हज्या मतदारसंघात सगळ्या कडेन गायले फातोर्डा गेला वेळ्ळे गेला आनी आख्या रस्त फोन उडयले हे रिइन्स्टेटमेंट कोण करतलो स्पिकर सर दीस प्रोविजन हॅड टू बी मेड so I request the honorable chief minister that what provision is to made with reinstatement of this road is very important speaker sir healthache uloytna je shortage of doctors if we look there are in South Goa district hospital there are 143 posts that are vacant 157 posts that are on contract basis this is the reply that we are given aaj speaker sir je there are several cases sometimes where discharge is given prematurely because to accommodate serious patients in the ICU to kai phone eta astolo that sometimes then we have to tell the health minister or his office but speaker sir the infrastructure that we have created is not enough people are falling sick maka dista this is something that is very very important women and child ache je ladli lakshmi je maka dista governor address said about 80,000 beneficiaries have been given but how many in this year have not been given to the extent of almost 12,000 beneficiaries are not given 12,000 beneficiaries of Ladli Lakshmi are waiting for that due that they need. Because jenna general administration jenna ami uloita त्या वेळार म्हाका दिसता there seems to be a collapse and basically events are happening day in day out. How many more events are there? I think the honorable chief minister needs to tell us. जे MLA led जे PWD चे उलयतना MLA led जे आमगेली जो स्कीमी आहे दुबाव ना मुखेलमंत्री इज सायनिंग एंड गिविंग प्रायोरिटी बट वेदर दिस विल हॅपन जी फायल तुका खबर आहा वन टेंडर that is passed takes almost 8 months to 10 months for they to get the final work order itle these are serious issues because हुई ना हुई म्हाका दिसता that this government has failed with regards jenna there is a mention also of WRD आज जेन्ना म्हादयचे आज जो मोठो इतलो मोठो प्रॉब्लेम आसा आनी हो मोठो प्रॉब्लेम रिजॉल्व करपाक आमी स्पेशल सेशनाक उलयल्ले स्पेशल दीस घेतलेलो टुडे द म्हादय कमिटी इज डिफंक्ट इट इज डॉर्मंट इट इज स्लिपींग आनी गेले ते विधानसभेन मुखेलमंत्रीन अनाउन्समेंट केल्लें जे प्रवा म्हणून हें ऑफिस जे सेटअप जालें आज तेजी हाल कितें स्पिकर सर वॉट इज द रियलिटी द रियलिटी इज दॅट we have compromised our Madai because basically chod ulayna pun mukhyamantri kade haंव मागता ki there are a lot of people also whose bills have to be settled in various departments I believe that you should ensure that what supplementaries have been asked are fully je grants to be magla they are fully utilized thank you speaker sir because sir supplementary budget म्हणते बजेट जेन्ना सरकार आपल्यान एस्टिमेट केल्ले ताचे परस चड पयशे मोडूंक सोदता हें प्रेझेंट सप्लिमेंटरी बजेट जर पळयलें जाल्यार अशें दिसता की पयशे कॅपिटल एक्सपेंडिचर म्हणून मोडल्या म्हळ्यार सरकाराक जाय जाल्यार मेजर डिसिजनां घेवं येतात आतां सरकाराक हें कसलीं डिसिजनां घेतलीं त्याच्या खातीर हे एडिशनल कोट्यांनी रुपया जाय पडले आनीक ही खंयची घेवंक जाताली जी घेवंक ना ती आमच्यान पॉयंट आवट करूं येता फॉर एग्जाम्पल स्पिकर सर रिस्टोरेशन ऑफ टेम्पल्स आतां हेरिटेज टेम्पल्स खूब आसात 20 कोटी रुपया जाले 2 वर्सां अलॉट जायत आसा LAQ रिप्लाय अशें म्हणटा की नॉट अ सिंगल रुपी हॅज बीन स्पेंट इन द लास्ट 2 years देवळां सो कसलें राम राज्य हें आतां स्पिकर सर जंय एक्झिस्टींग देवळांत तुमी इग्नोर करता आनी राम राज्यान कसलें करूंक आयले उठल्या तुमी सेकंड स्पिकर सर मुखेलमंत्र्यान आपले रेडिओ प्रोग्रामान सांगलें की आपूण अयोध्येक धाडटा म्हण देव दर्शनाक मागीर 20 जानेवारीक ताणें परतें म्हणलें की आपूण हें धाडटलो म्हणून हांवें एक प्रश्न विचारलो स्पिकर सर वेदर गव्हर्मेंट हॅज कन्सिडर्ड प्रोवायडींग सिनियर सिटीजन्स द ऑपॉर्च्युनिटी टू विजीट अयोध्या अंडर द मुख्यमंत्री देव दर्शन योजना
तुमची रिप्लाय आयल्या नो नॉट येट डिसायडेड. स्पीकर सर, त्या सायडीन आमचो विकास पुरुष पळय म्हणटा आपूण धाडटा म्हणून. सरकार धाडू धाडनाका, तो आपूण धाडटा म्हणटा. तो सगळ्या लोकांक त्रासान घालूंक उठला. विश्वजीत, तुजे उलयता बाबा, तुका प्रेज करता हांव आतां. विकास पुरुष म्हणून तो लोकांक धाडटा म्हणून अयोध्येक. सरकार स्कीम काडचे पयलीं तूं धाडटा म्हणून. स्पीकर सर, आतां रिलीजन, कल्चर, हेरिटेज म्हणटा ते हे सगळ्यान मोस्ट इम्पॉर्टंट टेनेट्स ऑफ गोंयकारपण. आमी ते प्रिजर्व करूंक जाय आनी प्रोपोगेट करूंक जाय. स्पीकर सर, सेव ओल्ड गोवा एक्शन कमिटी म्हणटा ती एक इल्लिगल बंगल्याच्या अगेन्स्ट स कॅथेड्रलाच्या बफर झोना खातीर झगडटा. तांची झगडी चालू आसतनाच आनी एक IPP प्रोजेक्ट अप्रूव्ह जालो नेक्स्ट टू द अवर लेडी ऑफ मॉन्ट. ताजे सायडीन आनी एक प्रॉपर्टी 17/2 तुमी कन्वर्ट केली. सो स्पीकर सर, एक कितें जालां, खंय हेरिटेज तुमी राखतात आनी ही हेरिटेजी खातीर तुमी पयशे मागूंक सोदतात. सो स्पीकर सर, अशें दिसता की जंय जाय थंय तुमी विसरतात. 7th पे कमिशन म्हणटा तें आज मेरेन KTC आनी IDC एम्प्लॉइजांक मेळूंक ना. KTC मागता की आपले PF रिस्टोर करचे 12% टोटल सॅलरीच्या. तांकां म्हाका दिसता 250 नव्यो बसी जाय. फ्लीट एक्सपांड जावंक जाय, पूण ताजे खातीर तुमी पयशे मागूंक ना. अशें दिसता स्पीकर सर की खूब एश्युरन्सीस, चड करून आमचो एश्युरन्स कमिटी चेअरमॅन सुशेगाद बसला हांगा. ते एश्युरन्सीस कितली एश्युरन्सां दिल्या ती सरकार पेंडींग, सरकार ती इग्नोर करता आनी आमदारूय सुशेगाद बसला. स्पीकर सर, आतां मेन एश्युरन्स पेंडींग करपाक कितें सरकाराचो एक्सक्यूज की वी डोंट हॅव मनी. यू डोंट हॅव मनी, पूण सप्लिमेंटरी बजेटान तूं मागत ना. सो स्पीकर, रियलिटी अशी आहा की जे ओपोजिशन लिडरान सांगला ते भशेन की तुमी इकॉनॉमी मिसमॅनेज करतात आनी तुमी फक्त इव्हेंट करतात. पूण जाता तितल्या लोकांक तुमी गुंगेन दवरतात की सगळें बरें चल्लां आनी फेस्तां चालूच दवरुया म्हणून. फेस्तां सोंपत नात तुमची स्पीकर सर. एक सोंपता दुसरें स्टार्ट. हांव मातशें मागता स्पीकर सर, हें प्रायम मिनिस्टर बी वतकर ते होल्डिंगां मारपाची कमी करा. ती होल्डिंगां तुमची तोंडां पळोवन लोकांक वाज आयला. फक्त तोंडात दिश्टी पडटा, नवे फोटो, नवी तोंडां. ही कितें आसा स्पीकर सर? एग्रीकल्चर म्हणटा एग्रीकल्चराचेर इतली तुमी होल्डिंग लायली, थंय भितर कांय ना, लोकूच ना फेस्टिवलाक. अरे आतां हो एक्वा येदें व्हडलें जालें, थंय एक्वेरियम बरो आहा म्हणटात. नुस्तेकार तो आमचो एकलो कोण भाशण दिवपाक गेलो तो म्हणटा फुडें कोण मनीसूच ना. हें कितें स्पीकर सर? मातशें असलें वेस्टफूल एक्सपेंडिचर करूं नाकात. म्हाका खबर आहा की इलेक्शना खातीर हें करचें पडटा तुमकां. इलेक्शन जावन तरी पांय पडटा मातशें बंद करा आनी खंय जाय थंय पयशे मातशे मोडा. आतां ते विकसीत भारत म्हणटा तें उगीच जावचें ना इव्हेंट करून. विकसीत भारत करपा खातीर ना जाल्यार प्रधानमंत्र्याक आपयत रावचो पडलो. आमच्या मतदारसंघात प्रधानमंत्री येता आनी विकसीत जावपाक लागला. तशें तुमी मातशें करा. आनी एश्युरन्स कमिटीचें स्पीकर सर मातशें हें करा की आमदार बिमदार अशे सुशेगाद जाले तांकां एश्युरन्स कमिटी चेअरमॅन करप ना. तो कांय घेना, कित्याक घेना तें कळना म्हाका. खंयचें एक एश्युरन्स सरकार पाळना आनी रेजिनाल्ड लॉरेन्स पावडो सुशेगाद आहा. तोय आतां बरो जाला, जड जाला आनी हें आहा कितें तो धादोशी जाला, धादोशी. आनी तोय म्हणटा कितें इन्वेस्ट गोवा. स्पीकर सर, गेले खेपे एक तें हें जावन गेलें कसलें तें फेस्टिवल, तें जावंकूच ना. ताजें कांय जावचे पयलीं इन्वेस्ट गोवा म्हणून नवें हाडलें. थंय इतलें इन्वेस्टमेंट आयलें म्हणून क्वेश्चन घाल्यार कांय मेळना. सो म्हाका स्पीकर सर हें रडगाणें चालू दवरपाचें ना. बाबा तो इव्हेंट तुजो आनी त्या इव्हेंटान रेजिनाल्डाचो फोटो आहा तें पळोवन म्हाका आनी वायट दिसता. ताजे डेब्यू फोटोचेर तरी म्हाका पनवत लावपाची नाका म्हणून हांव आतां हाजेरूच बंद करता. पूण स्पीकर सर, तुमी बी मातशें सांगा. तुमी त्या दिसा सांगलें ट्रायबल डिपार्टमेंट हें तें तुमकां पसून दिसपाक लागलें. जेन्ना स्पीकर उलोवपाक लागता तेन्ना तुमकां कळूंक जाय कितलें आमचें दुखता आनी कितली एश्युरन्स सरकारची पेंडींग आहा ती. देव बरें करूं. शिवंजी वेगस तें सांगना बरें जालें तें जालें. स्पीकर सर, जे भाशेन आतां हे 2023-2024 सप्लिमेंटरी डिमांड्स घातले, एक्सेप्ट कोतले सगळे आतां. पूण परत हो ब्लू बूक डिमांड्साचो 2024-2025 आमकां नाका स्पीकर सर. हें आज मातशें सगळ्यांनी एक करपा जाय आनी म्हाका दिसता CMनूय एक बजट जो येतलो मुखार नेक्स्ट फायनान्शियल, he has to make sure that his department makes the budget in such a way that next year हे रिकॉर्डा उरपा जाय. आज आमी सांगताय तें नेक्स्ट इयर आमकां अशें करून सप्लिमेंटरी नाका स्पीकर सर. नाजाल्यार हें सदांच चालू उरतलें आनी हें जर अशें करून उरलें जाल्यार मागीर हें ट्रेंड मोरपा म्हाका दिसता ही हॅज टू टेक दीस स्टेप. सो
हो सप्लिमेंटरी डिमांड्स हे पाटी 2023-24 गोंय सरकाराचो लास्ट आसपा जो नेक्स्ट इयर सप्लिमेंटरी येवपा शिरी पडना तेन्ना म्हाका सदां आख्खो डिपार्टमेंट आनी हो सरकारा गेले म्हाका सदां वी वील एबल टू एटलीस्ट इवॅल्युएट वॉट दे आर डुईंग. नेक्स्ट स्पीकर सर, जे फंड्स आमी एलोकेट करता ते फंड्स आतां आमी चोयतले जाल्यार 2 वर्स पयले जे CAG रिपोर्ट येता, जे एनालिसीस येता, 60% of the funds is utilized, 55% funds is utilized, 40% not utilized. Because I think it is very important. I can take only example of electricity power department as an example, because they also praise themselves and let us also praise. Maximum utilization of funds is done by that department. If one department in our government can utilize so much of funds which is allotted, why the other departments are not able to utilize? So maksada implement korbaje am ye target घेवपा जाय that whatever funds are going to be allotted for this budget, PWD, WRT must ensure that 80-90% of the funds, otherwise you have to put up a system in place. कित्याक जायना हे? So speaker sir, ये work orders म्हणटाय त्यो भायर येवपाक जाय. सगळें खबर आहा, इलेक्शन येवपा आहा, सो 60 days ओ कितें दीस आहाय तितले आमकां वर्क ऑर्डर त्या दिसान मेळपाना. सगळें खबर आहा आनी कितें जावपा आहा. सो हे फायनान्शियल इयरा सगळें कितें ते उमके दीस उणी जातले ते सगळ्यांक खबर आहा. सो त्या दीस एकोमोडेट करून वर्क ऑर्डर्स हे फायनान्शियल इयराच्यो next year 31st March जाच पयलीं येवपाक जायो आनी 80-90% all the budgets has to be utilized. So there is no question that budget is remaining. Same way speaker sir, आता हे बजेटान we have to emphasize 37th national games जे जाले ते गोंय जाल्ल्यो speaker sir. So गोंय इतले भुरगे participation जाल्ले speaker sir, we have to make sure की next year, I mean this year 38th national games जे जातले ते उत्तराखंड जातले. ताजी बजेट आसपाक जाय सगळे भुरग्यांक ना कॉल फायदो स्पीकर सर. बिकॉज गोवा स्टेटान आज 37th नॅशनल गेम्स जाल्ल्यो, आमगे भुरग्यांक इतली पार्टिसिपेशन मेळ्ळें. नाव दे आर रेडी टू पार्टिसिपेट फॉर द 30th. पूण आमकां पयशे आसनाय. हे पयशे सिक्युअर जावपाकूच जाय. कित्याक स्पीकर सर, गेल त्या बजेटान आमी चिंतू ना कडेन जातलें. कित्याक हे भुरगे आमकां मेळटले म्हूण चोवपाक गेले जाल्यार आतां इंटर स्कूल रांची गेम जाले, भुरग्यांक आमकां धाडपाक पयशे आसनाय. पेरंट्स रेडी आसल्यो पयशे दिवपाक, पूण आमगे ह्या वाटेनसून अप्रुवल्सूच जायनाय. सो हे येत्या वर्साकूय इंटर स्कूल आसतलें. सो हे सगळें जावपा जाय. नाजाल्यार स्पीकर सर, समवे देर इज अ फेलियर. वॉट इज द पॉयंट? येदोल इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी रेडी केलो 37 नॅशनल गेम्साक आनी आतां ती भुरगीं सगळीं रेडी आहाय आनी काय बरं ती भुरगीं, दे आर सो टॅलेंटेड, दे आर रेडी टू टेक एंड दे आर रेडी टू पार्टिसिपेट. बट आमकां पयशे नाय, भुरग्यां पासत पयशे नाय. पूण हे फ्लायओव्हर, वेस्टर्न बायपास आनी हेजे पयशे कोट्यांनी, आतां 600 कोटी थिंग ONGC को घायले. ही एल्टन सांगतालो, एल्टना बरी खबर आसत ती, कित्याक तो आतां पासवे मारीत आसता थिंगा आसता. पूण कितें म्हूण जावं, इतू पयशे घायले थिंगा स्पीकर सर. सो हे पयशे जरी तर ते आतांचे आतां हाल म्हळ्यार आनी कडेन वाडटले, हितू ते आतां तेम सांगपाचें. सो लेट अस सी स्पीकर सर, दीस मनी हॅज टू बी पूट करेक्टली स्पीकर सर. नेक्स्ट स्पीकर सर, सेंट्रल गव्हर्मेंटाक बजेट आमकां हाडून आमगे नॅशनल गेम्सां भुरग्यांक देखून धाडूं जाता स्पीकर सर. हे आमगे बजेट म्हणटा तें दीस इज वी हॅव टू प्लॅन. सेंट्रल म्हणटा तो फकत इव्हेंटू करपाकू. सेम वे स्पीकर सर, वेन इट कम्स टू एड्युकेशन स्पीकर सर, व्हेरी स्पेसिफीक सगल्यो अंगणवाड्यो अपग्रेड करपा जायो. सगळे आमगेले जे न्यू स्कूल्स आहाय आतां, जी आतां NEP बारार लिंक जातली, गांवची सांगत तुका विलेज लेवल schools has to be upgraded speaker sir. हे आम सांगोन थकले speaker sir. This has to be put somewhere, we have to stop speaker sir. Secondly, when it comes to education speaker sir, NOCs जे उरलो आहाय पेंडिंग, टीचर्स हांगे NOC मेळनाय स्पीकर सर. हे स्कुलांनी टीचर्स रावताय एम्प्लॉय जावपाक, कितें जाल्यार फायनल करपा जाय. आम मेंटेन करूया, आंगार घेया. आनी स्पीकर सर, कितलींशीं स्कुलां आतां बंद पडली स्पीकर सर, बिकॉज देर आर नो बसीस. मुगे कोरमणी स्कूल आहा, सेक्रेड हार्ट ऑफ जीसस हाय स्कूल स्पीकर सर, थिंग बस ना. भुरगीं ड्रॉप जाताय, गेल्या वर्साकूय ड्रॉप जाली, ह्या वर्साकूय ड्रॉप जाताय. मुगे रिक्वेस्ट स्पीकर सर, ह्या बजेटां म्हाका एक बस दिवची, ते बाल रथ
बस कार्मोना आमगे सेक्रेट हार्ट ऑफ जीस हाय स्कूल स्पीकर सर. सेम वे स्पीकर सर पंचायत रिलेटेड हांवें ऑलरेडी पंचायत मिनिस्टरा सांगलो इज व्हेरी कायंड पूण ह्या बजेटाक मातशे ते पयशे घालाय आमकां सुराले पंचायत घर बांदपा जाय ऑलरेडी अमेंडमेंट हाडला that amendment which is being brought it is going to help us to build that Seraulim panchayat घर so आमकां ते फंड दिवचे स्पीकर सर so that we can clear that police स्पीकर सर 60% कोलवा पुलीस स्टेशन चलता स्पीकर सर कित्याक चलता कितें म्हाका कांय कोणा स्पीकर सर आनी चलत ते कासार जाता स्पीकर सर आनी ते कासार जावन मागीर तांकां तो रिपोर्ट बरोवपाक कोणा स्पीकर सर बिकॉज दे आर टायर्ड तांकां खबर ना मनीस खूंय मोता आनी खूंय कितें बरयताय स्पीकर सर कित्याक ते टायर्ड जाला आसताय सो तांकां खबर ना स्पीकर सर हे प्रॉब्लम जाला स्पीकर सर आतां आनी हेजें इन्व्हेस्टिगेशनूय जावपा जाय खरें टायर्ड आय वो कितें कोताय ते थर्ड स्पीकर सर हेल्था सर्विसीस स्पीकर सर आय थिंक हांव आनी चड उलयना हेल्थाचेर आमगे जो मॉडल आहा दिल्ली मॉडल मान्य जायना स्पीकर सर पूण मुगे फूल थँक आहा हेल्थ मिनिस्टराक की गोवा मॉडल करपाक स्पीकर सर ते गोवा मॉडला आमगे चालू आहा पूण तितून ते मॉडल आहा स्पीकर सर ते साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ना ते घालूं जाय ते मॉडल स्पीकर सर प्रत्येक सब हेल्थ सेंटरान स्पीकर सर कॅटरॅक्ट ऑपरेशन दवरूं जाय प्रत्येक हितून एक एमर्जन्सी केअर सेंटर प्रत्येक सब हेल्थ सेंटरान एमर्जन्सी केअर सेंटर म्हाका कोण दित म्हूण स्पीकर सर पूण हांवें सेल्फीश जावपा जायना म्हाका कोण दी तांकांय दिवपा जाय तांकांय ते तुगेले गांवां करूं जाय स्पीकर सर सो आय थिंक हे हेल्थ मॉडल कोरया गोंयच मॉडल आमगे दिल्ली मॉडल करपा नाका तुमकां प्रॉब्लम ना बट म्हाका सदां वी हॅव टू तितू थोड्यो वस्त नाय सो त्यो वस्त घालूं जायो साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल एड करुया आमगे ECS तें म्हाका कोण दित म्हणा तेंय एड करुया येलो डायलिसीस युनिट कोण दित म्हणा सो आय एम फुल्ली विथ द हेल्थ मिनिस्टर टू मेक गोवाज हेल्थ मॉडल आमगे दिल्ली मॉडला भाशेन कंपेर करसून तुगे करुया बट म्हाका सगळें कोण जे म्हाका कोता ते सगळे गोंयचे पासत करप डायलिसीस युनिट म्हाका कोण दित म्हणा ECS कोण दित म्हणा सो आय एम फुल्ली रेडी टू हेल्प the health minister so that we can make this Goa model. Because ह्यो जायत्यो गोश्टी आहा हांव थोडें लास्ट वायंड अप कोता पोर्ट्साचेर बिकॉज सर बिटोना जे आमगे बिल्डिंग आहा ते बिल्डिंग बिटोना ती कॉलेज करपाक आनी फूल फ्लेज करपाक मॅरिटायम कॉलेज करपाक आय थिंक लेट अस डू इट स्पीकर सर आय कम फ्रॉम द मॅरिटायम फील्ड आनी लेट अस इंट्रोड्यूस देर इज लॉट ऑफ पोटेंशियल फॉर मॅरिटायम सेगमेंट लॉट ऑफ पीपल आर रेडी टू कम टू गोवा इन्वेस्ट we are organizing a lot of programs so that people can come and invest in Goa. पूण आम ह्यो फॅसिलिटीज दिवपा जाय स्पीकर सर MMD जाय स्पीकर सर वास्को आमकां हें सांगलो आमा मॅरिटायम हितू सो MMD फुलफील करपा वो रिक्वेस्ट ह्या वर्सा आम करया स्पीकर सर MMDचो वी हॅव ऑल्सो स्पोकन टू श्रीपद भाऊ लास्ट म्हणटा तें स्पीकर सर टुरिजम रिलेटेड आनी वॉटर रिसोर्सीस स्पीकर सर मादया सगळे उलयले पूण मुगे ती वार्का क्रीक आनी कोलवा क्रीक हेजी वास माता स्पीकर ही साफ जायना आनी सगळे मुठाय हांव साफ करना स्पीकर सर हांवें साफ करपाची क्रिकू हांवें सोल्युशन दिलो ती सोल्युशन मार्गे मुठाय ते हांवें जिओ प्लग करपाक जिओ बॅग्स घान रिवर साला दाखयलें ते प्लग करूं जाता पूण इतली म्हारग बरें म्हारग न्हू जा सवाय सोल्युशन तूं माडाय न्हू स्पीकर सर आतां कोलवा क्रीक मेळा हांवें सांगिल्लें मानाय घालया म्हयन्या आनी ते साफ करया ओपन करया मॅन्युअली क्रीक म्हारग आहा म्हणटाय गोडे 15 लाख रुपये जाय म्हयन्याक सॉरी 15 लाख म्हारग दिसता जाल्यार तुम सोल्युशन पूण हाडाय हिंग कोण येताय इतू वर्सां हेंगे अंकल सगल्यांनी 30 वर्स ते क्रीक पाड करून दवरलो आहा स्पीकर सर युरी हांसता अंकल म्हणटरी पूण कितें करया स्पीकर सर आतां सगळे भुरगे उठताय आनी मुजे चोटाय पूण स्पीकर सर काय आमगे वी हॅव टू क्लीन दॅट क्रीक स्पीकर सर सो आय थिंक लेट अस युनायटेडली वर्क स्पीकर सर टुरिजम इज अनदर बीग सेगमेंट आख्खे टुरिजम कोस्ट म्हाका लागता आम इतली रेव्हेन्यू हाड दिता ह्या सरकारा स्पीकर सर आम इतली रेव्हेन्यू हाडून म्हाका खबर आसना टुरिजमा बाट खूंच कोणा दिताय ते स्पीकर सर दिस इज अ बीग प्रॉब्लम एंड आय थिंक एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिगस्ट प्रॉब्लम हांव नको रुलींग आहा तांकां खबर मेळटा जाल्यार पूण स्पीकर सर आमकां हांव फकत मागता कितें गॅजेट नोटिफिकेशन येता कितें बाटाक तुम कोताय कितेंय तुम जोरी तोरी ट्रान्सफर कोताय ट्रान्सफर ऑर्डर येताय ह्यो सगळी नोटिफिकेशनां गॅजेट तुम सगळे आमदारां ईमेल करचो एक ऑटो सिस्टम घालचो सो दॅट वी कम टू नो so that we all come to know what is happening because it is in public domain but it doesn't take an additional steps because sir if you put everybody in copy and you send things so that we can get information kit zada tugele constituency tugele tourism department and वस्त टेंडर गेल्यो आणि टेंडर झाले टेंडर कोता स्पीकर सर श्री निलेश काब्राल we have to follow some systematic approach आमदारा खबर आसना फिशरीजा मुनीस येताय आणि थिंग गोर मार्किंग कोताय CRZ आमदार मुळे तो कित्याक दवरलो तुम्ही why are we hiding you have to inform speaker sir so ह्यो गोष्टी सगळ्यो इन्क्लूड करपा जायो सदा this is the end of this next whatever I had to speak speaker sir thank you Speaker sir
First of all, I'd like to congratulate Honorable Chief Minister for bringing in new capital budget heads, whether it is revenue or capital, inside this supplementary demand. But Speaker sir, I just first of all congratulate him for PWD. He has brought in central under NRDC money for rejuvenating Zuari River, and he has made a provision for 150 crores, 15 crores. But I would really like to see that the statement जो आसा मातशें टोटलिंग मातशें चुकला. So 25,000 कोटी जे 2,000 बरयला पळय, if you go to see, the total मातसो सारको करपाक जाय दिसता म्हाका. तो मातसो सारको करून घेवचो, सीएमाक मातसो रिक्वेस्ट करता. दुसरी गोष्टी आसा पेज नंबर 14, public worksan, the total capital expenditure, if you see the total is zero wrong asa. Masse paysa, Speaker sir. Speaker sir, but Zuari River in Goa, NRCP under, त्याने जे ग्रांट हाडपाचो प्रयत्न केला आनी तो घालता ताका कॅपिटल बजेटाक जे प्रोविजन दवरलेले आसा म्हाका दिसता आनीक आमकां पयशे हाडूंक पडटले कित्याक जुवारी रिवर जे आसा हे खूब कडेन त्रास जाता आनी खूब कडेन ते सारखे करपाक जाय. सो सेंट्रल जे पयशे आसा जाल्यार म्हाका दिसता आनी हाडूंक पडटले. स्पीकर सर रेव्हेन्यू जे हांव पळयतालो स्पीकर सर ताका एडमिनिस्ट्रेटीव सर्विसीसाक ₹1,000 म्हणून दाखयला. हांव इतले सीएमाक विचारूंक सोदता की रुका अंडर नॉर्थ गोवा एडमिनिस्ट्रेशन, सावथ गोवा एडमिनिस्ट्रेशनान पयशे पंचायतीचे आनी म्युनिसिपालिटीचे घेतलेले ते आज पासून तांकां परतून करूं ना. स्पीकर सर ते मातशें सीएमान लक्ष घाल कित्याक नॉर्थ गोवाचे तुमी घातला हांगा थोडेसे पयशे पूण सावथ गोवा कांयच घालूं ना. पूण रेव्हेन्यू बजेटानूच ₹1,000 घातला. ते पयशे स्पीकर सर ते लोकांक तेंचे पयशे स्पीकर सर. हांव म्हाका दिसता हो इशू परतून हाडपाचो प्रयत्न करतालो सीएमाक आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टर आज ना. सो हो रेव्हेन्यू मिनिस्टर ना म्हणून सीएमाक सांगता तेंचे म्हजे मतदारसंघान पयलींच म्युनिसिपालिटीचे ऑक्ट्राय काडल्या आनी तांकां रुका अंडर जांकां रेग्युलरायझेशन केलां ऑलमोस्ट 65 लाख रुपीज कुज्जोरे म्युनिसिपालिटी दिवपाक जाय. शेल्डे पंचायतीचे ऑलमोस्ट 55 लाख रुपीज दिवपाक जाय. स्पीकर सर सर एक बरी गोष्ट केल्ली आसा पूण पयशे कलेक्ट केल्या ते तांकां दिवपाक जाय आनी हांवें जेन्ना पळयतालें पंचायती मिनिस्टरानूय तांकां दिवपाचें प्रोविजनूय करूं ना आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टराचेर दिवपाचें प्रोविजन करूं ना. एटलिस्ट आतां फुडल्या बजेटान हे घालचे तांकां ग्रांट इन एड ना. स्पीकर सर ग्रांट इन एड म्हणटा तो हांवें पळयला कोणाक दिवपाक पंचायत मिनिस्ट्रीन कोणाक जाय तांकां दिता कोणाक नाका ते दिना. पूण हो सिस्टम मातसो फुडल्या बजेटान आतां हो म्हणटा सप्लिमेंटरी बजेट आतां दितले दिसले म्हाका स्पीकर सर पूण ते दिना. पूण फुडल्या बजेटान ऑनरेबल सीएमान लक्ष घालून तेंचे जे कायदेशीर पयशे आसा रुकाचे अंडर कलेक्ट केला रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान तांकां दिवपाचें मातशें प्रोविजन करचें. कित्याक अशें जर करना तर तुवें ऑक्ट्रॉय बंद केला आनी खूब सगळे गोश्टी बंद केल्या. तेंचे स्वताचे पयशे जे तांकां मेळपाक जाय जर आमी प्रोविजन करना जाल्यार कशें जातलें. स्पीकर सर सर कांय उलयना मागीर फुडें मागीर उलोवपाचो ऑपॉर्च्युनिटी आसतली पूण हें करेक्शन मातशें करचें अशें रिक्वेस्ट करता. कित्याक हो जो बूक आसा हो रिकॉर्डाक उरता. टोटलिंगान पेज नंबर पळय सांगला हांवें टोटलिंगान ना पेज नंबर सांगला मरे PWDचे हितू आसा पळय तो 16 का 14? 14 14 पेज नंबर टोटल कॅपिटल एक्सपेंडिचर वयर पळय स्पीकर सर ते वयर कितें बरयला आनी सकयल टोटल कसो मारला तो पळय लॅक्सांनी आनी कसो जाला तो मागीर फक्त 250 लाख जातले ते. सो एनी खूब अशें आसा बुकान खूब मिस्टेकी आसा ते मातशें आनेकदां ऑनरेबल सीएमान वाचच्यो आनी सारकें करून घेवच्यो अशें रिक्वेस्ट करता. 14 Next. वयर कितें आसा. थँक्यू स्पीकर. श्री कार्लोस फेरेरा. Honorable Speaker, the budget pass केलो तेन्ना हांवें सांगलेलें they will come with a supplementary budget and they come with a supplementary budget. I'll speak on demand 85 that RDA चे आमचे कितले proposal वयतात थिंगा वर्सा pending आसा. See, I don't mind you increasing the budget, but budget should be realistic looking at the proposals and what can be done, what is pending. कित्याक आमचे मागीर वर्सान उरता मागीर परत धाडटात रिवायज कर आनी परत धाड आनी अशें गुणवता फायल. So lokache, what is the purpose of RDA? Not to pay salaries of the staff, at least, and not the running cost of RDA office, but at least the budget should make provision for consideration of the proposals, and we can definitely meet the demands of across the constituencies. In 56, demand 56 information, it's almost double which you are asking.
But in information department, I think that lot of the money is being spent on events. And this event is causing loss and imbalance in your development projects. I think that if the government takes measures to show us how the budgetary allocation was actually spent on what was projected earlier for what it was to be put, and it was not after post facto approvals and having these events, I think it can be a healthy budget and we will not have to go in for supplementary budget. In the tourism sector, that is demand number 78, a supplementary demand of 5,000 has been asked. I only want to point out there is uncontrolled these guest houses which are causing loss of revenue to the government. It's also causing loss of income which can be appropriated by the tourism department. You know of the recent 2 days back that murder of that Punjabi businessman which has taken place. And the statement of the police is he was involved in hospitality industry renting out luxury villas. So if he was doing kind of business from 2015, which they say, and there was no registration, no records of these visitors who came, who stayed there and who have gone, and they're giving out. Imagine, because these bungalows, I know, even in my constituency, there are some bungalows which are being rented out per day for lakhs of rupees, but the department gets nothing out of the whole thing. They're not even registered under as commercial trade or are getting trade licenses. So naturally, they will not get from the tourism department under Tourism Trade Act. So Tej, I make a suggestion to the government that please make sure that, because you will not require to go in for supplementary budget, increase your demands when you can recover the money from these kind of leakages which take place. We have had a footfall of tourists. You hear the hoteliers complaining that tourists namun, but when you go out, you see a lot of people driving their vehicles, coming on the beaches, because they are all staying in these kind of guest houses which are not even registered. You can book them on the internet, you can come and stay and go. Nobody knows who has come and gone. This kind of situations will threaten the local population because you never know what kind of crime rate increases with these people being around. Thank you. Shri Viresh Borkar. स्पीकर सर ह्या सप्लिमेंटरी बजेटान खूब कितें कितें घातलां आनी खूब कितें कितें मांडलां पूण स्पेसिफीक सांगपाक सोदता स्पीकर सर आमचो बांबोळेचो ओवरब्रीज करपाचो आसलो फुलांची खुर्सा कडेन अजून पर्यंत कांय जाल्लें ना गेल्या त्या बजेटान आसलें आनी म्हाका खबर ना आतां फुडें कितें जातलें तें कित्याक एवरी टायम फुडें फुडें दुखलीत आसा सो तो बेगानच्या बेगान जावचो ही आमची मागणी आसा स्पीकर सर तशेंच आतां हेल्थाच्या बाबतींत आमी जीएमसी पळयता जीएमसीन जी कंडिशन आहा फॉर एग्जाम्पल तुमकां सांगपाक सोदता कॅज्युलिटीचे वयले सिलींग जे आसा ते पडलेलेच आसा आनी एवरी टायम हेच्या पयलूय मिनिस्टराकूय सांगलेलें की ते सिलिंगाचे कितें तरी करपाक जाय म्हणून पळोवपाक सारकें बुरशें दिसता स्पीकर सर आनी मेन एंट्रन्स जे आसा ते कॅज्युलिटीचे आसा तशेंच जेन्ना आमी बाकीचे बेड्स पळयता आयज कॅज्युलिटीचेर इतलो लोड पडलेलो आसा बाकीच्या कलिग्सान सांगलां सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल बाकीचे हॉस्पिटल्स तेंचे सगळे जे पेशंट आसता ते जीएमसीन हाडून दवरिता सो हे जे लोड आसा तो कॅज्युलिटी आख्खी भरलेली आसता भायर दवरचें पडटा थोडे पेशंट भायर पासून उरता हांव प्रत्यक्षात वचून पळयता सो खंय ना खंय कितें ना कितें करपाचें पडटलें स्पीकर सर तशेंच आमी जीएमसीचो जो मेंटेनन्स आसा आयज खूब कडेन गेले ते फावटी हांवें सांगलेलें खूब कडेन मेंटेनन्स करपाक जाय जे बिल्डिंग्स जावं जीएसआयडीसी अंडर खूब मेंटेनन्स आसा ते मेंटेनन्स कॉस्ट कोण बेर करता कितें करता खबर ना मात ते खंय ना खंय जायना तशेंच सुपर स्पेशलिटी आयज येदो व्हडलो सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक बांदलेलो आसा कितले ते फावट आमकां कंप्लेन्स येयली ते म्हणजे लिफ्टीची लिफ्ट चलत ना खंय एकूच लिफ्ट चलता बाकीचे लिफ्ट चलना स कितें लिफ्ट आसा पण एकूच लिफ्ट चलता सो येदो व्हडलो ब्लॉक बांदला तोय सारको ना तेजे लास्ट टायम सिलिंगूय पडलेलें तेंय पळयलां सो जे मेंटेनन्स आसा जावं तितून फॅसिलिटीज सुरवात करपाक जाय जावं ओटी करपाक जाय बाकीची फॅसिलिटीज सुरवात करपाक जाय तें इम्प्लिमेंटेशन आजून पर्यंत कित्याक जावंक ना एवरी टायम ते सांगता आमी इम्प्लिमेंट करता केन्ना जातलें हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा कारण एवरी टायम बजेटानूय घालता बजेटा फुडेंनूय तें कांयच जायना स्पीकर सर आमी मंडूर आमचो जो हेल्थ सेंटर आसा हेच्या पयलू हांवें रिटर्न मेमोरेंडमूय दिल्लें मिनिस्टराकूय की हो हेल्थ सेंटरान जो लेबर रूम आसा न्यू हेल्थ सेंटर बांदलेलें पण आतां तेका ऑलमोस्ट वर्सां जालीं पण आजून पर्यंत तेका लेबर रूम जो आसा तो पयलींच्यान आसलो तो आजून पर्यंत जाल्लो ना तशेंच एम्ब्युलन्स प्रोवायड करपाच्यो एम्ब्युलन्स थंय जाय आसा त्यो एम्ब्युलन्सीचे मेमोरेंडम दिला बट तें आजून पर्यंत जाल्लें ना बाकीच्यो फॅसिलिटीजूय
पेंडींग उरलेलो आसा. सो हें खंय ना खंय बेग्यानच्या बेगीन जावपाक जाय स्पिकर सर. मात हितून बजेटान हे सप्लिमेंटरी बजेटान जें घातलां त्या प्रमाणे म्हाका तरी दिसना. स्पिकर सर, स्मार्ट सिटी हितून पळयता आसतना स्मार्ट सिटी एवरी टायम स्मार्ट सिटीचो इश्यू येता. जें काम आसा तें काम स्लो जायत आसा. तें खंयच्या टायमार जातलें कितें जातलें तें आजून पर्यंत जावना. एकामेकाचेर ब्लेम गेम ही चालूच आसा, बट तें कंप्लीटूच जायना. तशेंच मेंटेनन्स ऑफ बिल्डिंग्स. आतां गव्हर्मेंटाच्यो जितल्यो बिल्डिंग्यो आसा, फॉर एक्झाम्पल आमची जुंता हावस, हेच्या पयलींय सांगलेलें हालींच तेजे लिफ्ट मोडोन पडली. लिफ्ट 15-20 दीस बंद पडली. सो हे मेंटेनन्स कोण करतले? मेंटेनन्साक आपयल्यार हो तेजेर घालता, हो तेजेर घालता, बट तो टायमली मेंटेनन्स म्हटल्यार एक दीस ओके, 2 दीस ओके, पूण 15-16 दीस म्हटल्यार 4th फ्लोराचेर 5th फ्लोराचेर वयचें पडटा स्पिकर सर. सो हे मेंटेनन्स सारकें जायना स्पिकर सर. स्पिकर सर, फिशरीज, आतां हांव फिशरीजाचो सप्लिमेंटरी पळयतालो. फिशरीजान सप्लिमेंटरी घातला, पण एक सांगपाक सोदतां, जे सबसिडीज आसा, फिशर फोक्सांक सबसिडीज मेळटा, आतां कितलींशीं वर्सां जालीं ती सबसिडीज आजून पर्यंत मेळना. ते पेट्रोल नाल्यार डिझल अलावन्स जें आसा, ते अलावन्साचे 4 वर्सां थोड्यांक जाल्या, थोड्यांक 3 वर्सां जाल्या. ते अलावन्स कित्याक क्लियर जायना? एवरी टायम फुडें दुखलिता. सो हें जावपाक जायना. तांकां टायमली ते सबसिडी मेळपाक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर, आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट हांवें गेले ते फावटी डिमांड घातलेलो की आमचो जो गोपाकापट्टणम पोर्ट जो आसा, तो गोपाकापट्टणम पोर्टाची एक रिसर्च जावची, स्टडी जावची. पण डिमांड घातलो, मेमोरेंडम घातले, मात आजून पर्यंत तेजें कांयच जाल्लें ना. आनी ह्या सप्लिमेंटरी बजेटानूय आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाक व्हडलें कांय ना. स्पिकर सर, आमचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, आतां रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान आमकां खुबशे इश्यू जाता. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे जे लँड एक्विजिशन केलें अंडर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, हे लँड एक्विजिशनाचे कितलेशे जाणांचे जे पयशे दिवपाचे आसा ते आजून पर्यंत दिल्ले ना. जे कंपन्सेशन तांकां दिवपाचें आसा ते आजून पर्यंत दिल्लें ना. सो हें फुडें दुखलाच आसा. आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक सप्लिमेंटरी डिमांडानूय तितून चड कांयच घातलेलें ना. स्पिकर सर, पंचायत, आतां पंचायतीन तुमी पळयता आसतले GIA फंड आसता. मात GIA फंड जो आसा हो पंचायतीचो, आजून पर्यंत कितलेशे पंचायत, आतां आमचे पंचायतीन सगळे पंचायती एकूय पंचायती घेवंक ना जो GIA क्लियरन्स आसा. हांव नको कित्याक लागून चलता तें, आनी हांगा पासून तें कांयच दाखयना म्हणजे सप्लिमेंट डिमांडान. सो GIAचो फंड कित्याक होल्डार दवरिला आनी कित्याक लागून मेळना? जी बारीक पंचायत लेवलाचेर कामां जावपाक जाय तेजो पोज आमचेर येता, कित्याक पंचायत लेवलाचेर कामांच जावपाक पावना, पेंडींग उरल्या. स्पिकर सर, जे स्पोर्ट्साच्या बाबतींत उलयता, स्पोर्ट्स जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी पळयता, आतां आमच्या तितून गोवा वेल्या गांवांत एक फुटबॉल ग्रावंड आसा आमचो, आनी कितलींशीं वर्सां जालीं, आतां कमीत कमी म्हाका दिसता 15-16 वर्सां जालीं ताका. तो आजून पर्यंत कंप्लीट जायना. हांव मिनिस्टरा कडेन उलयलां, तांकांय सांगलां की बाबा जावपाक जाय. मात फुडें दुखलीत आसा. आतां केन्ना कंप्लीट जातलो? आतां इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी घडोवपाक जाय, फुडें व्हरपाक जाय म्हणटा, बट केन्ना जातले? हेजोय प्रश्न आसा. प्रश्न आसा कित्याक एवरी इयर ते सांगतात फुडल्या वर्स जातलो म्हणून आजून फुडल्या वर्स येत ना. स्पिकर सर, सोशल वेलफेअर, आतां जो आमचो डिपार्टमेंट आसा, आतां कितलेशे बेनिफिशरीज आसा, तांकां 3 म्हयने 4 म्हयने 5 म्हयने थोडे पयशे दिना. ती आमकां येवन विचारता. हे सगळे कलिग्सांकूय सांगलेलें आसा, ती आमकां येवन विचारता, सगळ्या आमदारांक विचारता आसतले. सो ते केन्ना जातले? कित्याक 1 म्हयनो दवरता, ओके, 2 म्हयने 3 म्हयने 4 म्हयने 5 म्हयने म्हणजे अशें फुडें दुखलीत रावले. नाल्यार वांगडाच ते 6व्या म्हयन्यान येतले, 6 म्हयने लागतले. सो तांकां एक जो हें आसा की आमकां बेनिफीट मेळटा तो मेळपाक जाय टायमार म्हणून, तो मेळत ना. स्पिकर सर, तशेंच आतां ट्रान्सपोर्टाचेर वयता. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान लास्ट टायम एश्युरन्स दिले, तेच्या पयलींय जे एक्शन टेकन रिपोर्टाचेर जावं हेजेर सांगलेलें की आमी 100 बजेटरी एलोकेशन दिल्लें की 100 EV बसीज येतल्यो म्हणून. आतां गेले ते असेंब्ली जाले, तेच्या पयलींची असेंब्ली जाली, आतां 2 वर्सां जालीं कंटिन्युअसली हेंच आयकूंक येता, पण आजून पर्यंत त्यो 100 EV बसीज आजून पर्यंत कित्याक येयना? केन्ना येतल्यो? कित्याक हो जो ट्रान्सपोर्टेशन फॅसिलिटी आसा आयज खंय ना खंय लॅक जाता आनी आमकां ती ट्रान्सपोर्ट टायम टू टायम मेळना. आनी कितलोसो डिमांड, सगळ्यांकूच डिमांड आसा कदंबा बसीचो जो ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटीचो. तशेंच टॅक्सी कारांचो जो विशय आसा आयज खंय ना खंय तोय सुटावो करपाक जाय, कारण जो बेनिफीट तांकां मेळपाक जाय आयज तो मेळना. आनी ट्युरिजम डावन पडलेल्यान तुमकां खबर आसा ट्युरिजम सकयल देंवला, ताका लागून खंय ना खंय आमकां इम्प्लिमेंट करूंक जाय. स्पिकर सर, WRD 2 मिनटां. स्पिकर सर, WRD डिपार्टमेंटाची जी कामां आसा आयज सप्लिमेंटरी डिमांडान WRD खूब कमी हें आसा जो फंड एलोकेट केला, आनी कितलींशीं कामां पयलींची कामां पेंडींग उरल्या. ही कामां कशी जातली जेन्ना WRD डिपार्टमेंटाक फंडूच एलोकेट करिना जाल्यार?
आनी ही जी कामां आसा जावं बांदाची जावं बंदराची जावं आनी कसली कामां आसा जावं आमचे हेजी इरिगेशन सिस्टमाची ही जी कामां आसा ती पयलींची कामां आतां तरी कंप्लीट जावंक जाय 15 वर्सां 20 वर्सां 25 वर्सांची कामां पासून पेंडींग आसा सो ही कामां पयलू घेवपाक जाय सो तांकां फंड एलोकेट जावपाक जाय स्पीकर सर आतांच आमच्या कलिगांनी सांगलें की RDA डिपार्टमेंटाची वर्क्स आतां 2021-22 जो RDA वर्क्स आसली ती आजून पर्यंत जाल्ली ना ती कितलीशी वर्क्स जी आसा ती इनकम्प्लीट उरलेली आसा आतां आमकां परत तितूनय आमकां सांगता की दोनूच घेवपाची एक आमदाराक दोनूच घेवपाची वर्क्स आतां ही दोन वर्क्स आसा तिवूय जावन आतां 2 वर्सां जाली गेल्या त्या वर्स फुडल्या वर्साची आनी ह्या वर्साची आतां फुडल्या वर्स येतले सो ही कामां केन्ना कंप्लीट जातली स्पीकर सर लास्ट वयता सांगता फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची एक सांगता हांगा जो सप्लिमेंटरी बजेट आसा तितून कांयच तांकां एलोकेशन केल्लें ना हांव तुमकां मुद्दम सांगता हेच्या पयलीं सांगलेलें जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा तांकां व्हेकल्स सारक्यो ना जेन्ना ते सायटीर येता आमचे कडेन व्हेकल्स ना म्हणटा ते पर्सनल व्हेकल्स घेवन येता जावं जेंचे इक्विपमेंट्स आसपाक जाय ते इक्विपमेंट्स सारके ना एक साऊथ गोवा नॉर्थ गोवा एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची जी बजेट आयलें म्हणून रोखडोच स्पीकर सर लास्ट की जेंकां स्टाफ आसा स्टाफूय कमी आसा तांकां हेवूय ना सो जो सप्लिमेंटरी आसा तो सप्लिमेंटरी वाडोवन दिवपाक जाय आसलो आनी ह्यो व्हेकल्स बीन आसा ते प्रोवायड करपाक जाय जेन्ना आतां तुमी पळयता आसतला आख्खे दोंगर काबार करता दोंगर उजो लायता जावं आनी कितें कट करता सो तेन्ना ते पावपाक जाय ते पावत ना सो स्पीकर सर इतलेंच सांगपाक सोदता की जेन्ना सप्लिमेंटरी हें घालता तेन्ना जे डिपार्टमेंटाक खरेंच गरज आसा आनी हेच्या पयलीं हांवें मांडलेलें आसा तें करपाक जाय म्हणून देव बरें करूं CM उलयता स्पीकर सर थोड्या जाणांनी हो बुकूच नाका म्हणून सांगलो सप्लिमेंटरी डिमांड जी आसा पळय न्ही फॉर ग्रँट्स तो बूक नाका म्हणून बी गेलो सप्लिमेंटरी डिमांड ही प्रत्येक फावटी वेगवेगळ्या खात्यांत वेगवेगळी गरज लागता तेन्ना ती घेवचीच पडटा आनी जर घेयना जाल्यार तें काम उरतलें पूर्ण बजेट जाय वर्सभर उरतलें म्हणून सांगता ताका कारण म्हाका दिसता थोडेशे विजय सिनियर आहा ताका सांगपाची गरज आसा न्ही सांगना युनायटेड म्हणटा न्ही आनी हांव स्पीकर सर पयलीं हांव ह्या सभागृहाक सांगपाक सोदता की 21-22 आनी 22-23 ह्या सलग 2 वर्सांक आमी रेव्हेन्यू सरप्लस अचीव केला हेजोच अर्थ आमची येणावळ जी आसा ही आमच्या रेव्हेन्यू खर्चा पेक्षा चड आशिल्ली म्हणून आमचो रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट आशिल्लो दुसरी गजाल आमी दर वर्सा सेंट्रल फायनान्स मिनिस्ट्री हाणें घातलेल्या लिमिटान FRBM लिमिटात आमी बोरो करता तेज्या भायर स्पीकर सर आमी केन्नाच बोरो करूंक ना किंवां तेज्या भायर आमी लोन जी आहा पळय न्ही घेवपाकूच शकना ती लिमीट आमी क्रॉस करपाक शकना स्पीकर सर डेट टू GSDP रेशियो हे डायनामीक फिगर आसा कोविड-19च्या काळात सुद्दां GSDP हो फिगर देंवल्लो रेव्हेन्यूज नाशिल्लो बट बॉरोवींग वाडलेलें बट त्या खातीर सुद्दां म्हणजे ह्या काळात सुद्दां हो फिगर जो आशिल्लो हो मेनटेन दवरलेलो जरी आमी कोविड-19च्या उपरांत ह्या काळात पळयलें जाल्यार हो रेशियो देंवपाक लागलेलो तो जर पळयत तुमी जाल्यार डेट टू GSDP 300 crores हाज्या भायर आमी बोरो करूंक ना आमी कितले आनीक बोरो करूं शकताले ते पळय आमी मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम आमची सगळी लोन रिस्ट्रक्चर केली आनी ती चिपर इंट्रस्ट रेट आसल्या कडेन हाडली फॉर एग्जाम्पल नाबार्ड सिडबी नॅशनल हावजींग बँक सगळी रिस्ट्रक्चर केली ओल्ड लोन आनी ती सिडबी नाबार्ड हेज्या सकयल हाडली आनी इतकेच पयशे आमी बोरो केल्या आमकां जर जाय आशिल्लें जाल्यार कोविडाच्या काळात जेन्ना आमची येणावळ देंवल्ली पळय न्ही तेन्ना पगार आसलो बाकीच्यो सगळ्यो सोशल वेलफेअरच्यो स्कीम ह्यो सगळ्यो त्यो सुद्दां म्हणजे सरकारान सगळ्यो रेग्युलर आनी चालू दवरल्यो म्हणून आमी परत म्हणजे सोशल वेलफेअराच्यो स्कीम गृह आधार आसतली लाडली लक्ष्मी थोडीशी डिले जाल्ली ना न्ही ती आतां आमी दिल्या बट खंयसरूच खंयच्याच काळात आमी खंयचीच सबसिडी कटसाट करूंक ना किंवा खंयचो बाकीचे बेनिफीट खंयचीच करूंक ना कोविडाच्या काळांत सुद्दां आमी हे सगळें चालू दवरलां आनी तूं जर हो बाकीच्या स्टेटीचो रेशो पळोवंक गेलो आसत न्ही म्हणजे उदाहरण जर तो मॉडल सांगतालो तो तेंचो सुद्दां मॉडल हे वेगवेगळे तितूर वचना म्हणजे तेंचो जर पंजाब मॉडल पळयत जाल्यार तो 47.13 आहला तेच्यान तो 44.74 मॉडलाचेर गेला हांव तितूर वचना स्पीकर सर ओके हांव एक्झॅक्टली फिगरांचेर येता टोटल सप्लिमेंटरी बजेट इज टू एक्सटेंड ऑफ रुपीज आमी 961.37 crores हें जरी मागलां सारकें 961.37 crores स्पीकर सर हातूंतले म्हणजे सेंट्रल असिस्टन्स एडिशनल फॉर द असिस्टंट टू रिसीव अंडर द वेरियस सेंट्रल स्किमी ज्यो घेवपाक जाय त्या ती 130.45 crores आनी बूक एडजस्टमेंट जी आसा इलेक्ट्रिसिटी पेमेंट टू द PWD हो 220 crores आसा आनी पावर परचेजा खातीर 150 crores
म्हणजे अप्रॉक्सिमेटली बूक एडजस्टमेंटान 370 crores. एडिशनली स्टेट सप्लिमेंटरी बजेट आतां जें म्हणटा पळय न्ही एक्चुअल बजेट सप्लिमेंटरी जें मागलां विच इज ओनली 460.92 crores. तितूर एडिशनली पेन्शन एंड अमाउंट ड्यू टू द रिविजन ऑफ द पेन्शन इज 274.37 crores. नॅशनल गेम्सा खातीर 87.21 crores. इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी खातीर 39.14 crores. आनी मिसलेनियस पर्चेस जे सगळे बारीक बारीक सगळे जे घातले तितूर 50 crores. Okay, the actual supplementary is 460.92 crores, and this has been shown against the surrender done by the multiple departments in their respective demands. And also, there is a growth in the revenue received to the state government. वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटान आपले सरेंडर केला प्लस आमचे रेव्हेन्यू रिसिप्ट ह्यो ग्रोथ जालो. Therefore, there will be neither be any increase in the overall budget size and nor there will be any increase in the fiscal deficit. खंयसरूच कसलोच आमी ओवरऑल बजेटांत खंयसरूच वाड करूं ना. आसा तें बजेट मेंटेन करून कारण उलयता आसतना बऱ्याच जाणांनी आमी आनीक बजेटांत वाड करता काय कितें बजेट एक्चुअल करचें. बजेट एक्चुअलूच आसा स्पिकर सर. खंयसरूच आमी बजेटाच्या फिगराक टच न करता म्हणजे आसा त्याच हातूंतल्यान हें बजेट केलां. फक्त रिगार्डींग निलेश एक दोन तो फक्त तेणी वयर फिगर दिला म्हणून तेणी सांगलें आमी जी टोटल वयर म्हटलेली आतां जें म्हणणें टोटल सकयल म्हणचें तितकेंच. बट इट इज अकॉर्डिंग टू द सेंट्रल गायडलायन्स त्यांच्या प्रमाणे ते टोटल वयर दाखयता म्हणून दाखयल्या तसो आसा विशय तो. ओके नेक्स्ट जो आमी हेड हॅज बीन ओपन त्यांनी जे सांगला पळय पयशे दिवपा जाय पंचायतीन हांकां तो आमी हेड ओपन केला. अमावंट वील बी रिएप्रोप्रिएटेड अँड रिलीज अंडर द रेग्युलरायझेशन जे आसा पळय न्हू ते आमी दिता. स्पिकर सर कोणी सोशल वेलफेअरचो विशय जो काडलो पळय न्ही टील डेट आतां कोणाक जर 6 महिने 7 महिने येवंक ना ताजी कदाचित तेजी रिन्युअल सर्टिफिकेट बीन कितें तरी उरल्या आसतली. सोशल वेलफेअर मिनिस्टरा कडेन हांव आत्तां उलयलो ताज्या म्हणण्या प्रमाणे फक्त जानेवारीचे पयशे लेट मी कंप्लीट फक्त जानेवारीचे पयशे उरल्या. जानेवारीचे पयशे म्हाका दिसता ह्या 4-5 दिसांत येता स्पिकर सर जानेवारीचे पयशे उरले ते जातले. कोविडाचे पयशे आमी जेन्ना 5-5 हजार रुपया दिवपाक जे चॅक काडलेले पळय न्ही जेंच्यांनी म्हाका दिसता कितले 40,000 लोकांक दिले मरे 12 crore पेंडिंग 12 crores. ते न्ही म्हणल्यार ते दिले ते एकूय दीस तुवें सांगना मरे दिले म्हणून ते दिले तुवें तरी सांगपाक जाय आसलें की बाबा तुमी 40,000 लोकांक 5-5 हजार रुपया वाटले तुवें सांगलो सगळे दित मुगेल ते दिता मरे ना काय पळय ताका दिता ते 12 crore थोडे उरल्या कोविडाच्या वेळाचे मॅक्झिमम लोकांक जेंचे डॉक्युमेंट्स क्लियर असले एप्लिकेशनां घेतली तितक्या जाणांक दिले. उरल्या त्या लोकांकूय दिता. त्या ती जर सोशल वेलफेअराची DSSY स्कीम कोणाची पेंडींग जर आसत 6 महिने उरल्या दिवंक मेळोंक ना जाल्यार तेजी इंडिविज्युअल येवंक ना. तेणी आयदर डिपार्टमेंटा कडेन वचून कित्याक तरी आपले रिन्युअल सर्टिफिकेट आसतलो आनी कितें विशय उरला आसतलो जाल्यार तो क्लॅरिफाय करचो. सेम थिंग विथ द गृह आधार. गृह आधाराचे पयशे जे आसा पळय न्ही रेग्युलरायज आसा. फक्त जानेवारीचे एकूच म्हयन्याचे उरले आसतले ते पयशे आतां आमी घालतले कारण मंथली दिवपाची सिस्टम जी आसा पळय न्ही सगळ्यो स्किमी ह्यो अप टू डेट केल्या. म्हणून म्हाका दिसता स्पिकर सर आमी सप्लिमेंटरी डिमांडान जे सांगले पळय न्ही एक्चुअली त्या प्रमाणे बाकीचे बालरथ स्किमीच्या बाबतींत उलयता आसतना स्पिकर सर बालरथ जी दिल्या पळय न्ही 5 किलोमिटर आनी 7 किलोमिटर 5 किलोमिटर स्कुला खातीर आनी 7 किलोमिटर हाय सेकंडरी खातीर तांकां मेंटेनन्सचे ग्रँट आमी 100% दिता. तांकां जवळपास ते 5 किलोमिटराच्या भायर चलयता पळय 5 किलोमिटराच्या भायल्यान भुरग्यांक हाडपाची न्हू. मुखेलमंत्री there has to be a safety audit. This balrats are almost 14-15 years आमी old. फिटनेस सर्टिफिकेट दी म्हटल्यार तांकां आतां जेनी फिटनेस सर्टिफिकेट हे पळय बालरथ ज्यो आमी दिल्या तेज्यो फिटनेस सर्टिफिकेट दी म्हटल्यार फिटनेस सर्टिफिकेट जर मेळना जाल्यार तेजेर विचार सरकार करतलो त्या जेंकां दिल्ल्या जे तुम दिताय फॉर द पर्टिक्युलर मॅनेजमेंट हय तो सांगता ते तुमीच घ्या तशें जावचें ना. एडेड स्कुला खातीर बालरथ स्कीम जी दिल्ली आसा पळय न्ही मागीर तेंच्यांनीच करूंक जाय न्ही ते सगळी ग्रँट आमी दिता पयशे आमी दिता सारकी तरी 1.5 lakh पावनाय वॉट यू नीड टू कम विथ सम फिजिबिलिटी. हय know that it is not happening. When it is not happening, why don't we take over to streamline? सर मागीर तूं थोड्या भुरग्यांक डेंजरा घालून फायदो ना तेन्ना केल्ले म्हणून. थोड्या दिसांनी तूं सांगतलो स्कुलूय बी चलोवंक तुमीच घ्या ते म्हणटलो तेंच्या कडेन मागीर पळया ते गरज पडले जाल्यार तेंय करुया बट सद्या बसी रेडी कर. स्कुलूय चलोवंक घ्या म्हणटलो भुरगीं जर सेफ ना जाल्यार स्कूल चलता वचें सीएम सर. बिकॉज आमी स्कुलाक सॅलरी आमी दिता we are here to amend things.
स्पीकर सर सगळं आम्ही दिता आमी हिंगा भुरग्यांक गेले स्कूल आमी सेफ्टी उलयता घेवपाचें? सीएम सर दुसरेच उलोवपा सोदता आतां Structure- तूं स्कूल घे म्हणटाले आमी स्ट्रक्चरल दिता. ऑडिट जावपाक जाय डू अ प्रॉपर Streamline स्ट्रक्चर फिटनेस सर्टिफिकेट मागल्या प्रत्येकान फिटनेस सर्टिफिकेट सबमीट करपाक जाय आता त्याच्या पयलीं ते जायना 5 किलोमीटर आणि 7 किलोमीटर ह्याच्या भायर बालरथ चलोवपाची ना अकॉर्डिंग टू द गव्हर्मेंटान नवीन सर्क्युलर काडला अदरवायज दॅट मॅनेजमेंट जे आसा पयलीं जाता कितें ह्या इस्कॉलाची भुरगीं हाड त्या इस्कॉलाची भुरगीं हाड म्हणून बाकीची इस्कॉलां बंद पडल्या ओके त्या खातीर ती त्या लिमिटान जर चलयलें आनी 1.5 लाख रुपया तांकां एडिशनल जो फिटनेसा खातीर दिता म्हणजे मेंटेनन्सा खातीर दिता तोय दिला तांचो ड्रायव्हरांचो आनी हेल्परांचो तांचो पगारूय वाडोवन दिलो तांकां स्कीम घालून कितले पयशे डिझलाक कितले तेंच्या मेंटेनन्साक आनी कितल्या ड्रायव्हराक आनी तेच्यानी आतां अकावंटूय ओपन करचें आनी ड्रायव्हराची आनी हेल्पराची सॅलरी तेंच्या अकावंटाचेर घालची आतां वयल्यान परत प्रॉब्लेम कारण ते इतके दीस जाले करतले आमी वाडयले तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे तेंच्या अकावंटाचेर पेमेंट करचो तांकां आनी तेंच्या कडल्यान तो ड्रायव्हर आनी हेल्पर त्या ती हे सारके पयशे जर वापरले तेच पयशे काडून डिझलाक वापरतात तेंच्यांनी 5 किलोमीटर 7 किलोमिटराच्या भायर वयता आसत इट इज देर रिस्पॉन्सिबिलिटी दे वॉन्ट टू एडिशनल तेंच्यांनी डिझला खातीर तेंच्यांनी करचें आमगे कार्मोना स्कुला मातशें बिफोर नेक्स्ट एकेडमिक इयर स्पीकर सर आतां तांच्यांनी बरेचशे फावटी सोशल वेलफेअर किंवा बाकीच्या डिमांड आमी एक्सपेक्ट केल्ली तेच्या पेक्षा चड लोकांनी अटल आश्रा खातीर एप्लिकेशन केलां मागीर ती आमकां सप्लिमेंटरी डिमांड घेवन फुलफील करची पडली ना नाजाल्यार ती पासूच करूंक मेळची ना आमकां ह्या वर्साक जर पास करपाक जाय आसत जाल्यार अटल आश्रा योजनेच्या अंडर एप्लाय केला एडिशनली पयशे दिल्या उपरांत तो पास करपाक शकतलो त्या खातीर इक्वली पास करपाची गरज आहा एल्टना जाल्यार एल्टना अडेचशीं घर दिवपा जायना आनी वेन्जी 2 देखून फायल पास जायना तशें जायना उलय अरे म्हणटर एल्टन काम फॉर्म केले इक्वली जावपा जाय न्ही आतां कितकोन 10 कोटी कितकोन दिताय सगळे आमदार ते मागीर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट दवरूं जाय आमगे फायल पावनाय जाल्यार तो अमावंट सरा कडेन उंदी आनी थिंगा युनायटेड 100 कोटी म्हणून ते ओएनजीसीचे गोंय सरकाराक कांय दिला पंचायतूय दिल्या ओएनजीसीन गोंय सरकारान दिला आमकां जमिनीन दिल्या ओएनजीसीन गोंय सरकारान दिला नुस्तें मुजे चोणाका तुम्हीच कित्याक झगडटा क्लॅरिफाय करता ऑफ फंड्स सारखे जावपा जाय डिस्ट्रीब्युशन ऑफ फंड सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी पावपा जाय ते स्किमी प्रमाणे नाजाल्यार आमगे फंड येवपा आतां सगळो एक कडेनू गेलो नाही हरशी तुम्ही आमकां सगळे कांय मेळान खबर ना आमच्या कितें वांगडा तें, but झगडटा आयज तुमच्याच मदीं झगडपाक लागले ना तुम्ही हरशी मेळान सगळे आमच्या वांगडा झगडटा. झगड नाही हांवें क्लॅरिफाय केला कित्याक तुवें ऑल तें तुवें आमकां दिवपाय म्हणून सरकारान फ्रेंडली फायट स्पीकर सर त्या खातीर हे सप्लिमेंटरी डिमांड्स जे आसा पळय न्हू हे म्हाका दिसता सगळ्यांनी पास करचे तेंच्योय तशें म्हणटा तशें अटल आश्राचे आनी बाकीचे सगळ्यांचे वेंदीचे ते वेंदीचे पास करपाक लायता. स्पीकर सर एक मिनिट इव्हेंट्सांचेर आमी इतले उलयले मुखेलमंत्र्यान सारके कॅट केले ते इव्हेंट्साचेर आतां 29 कोटी मागता तो म्हणल्यार इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटान 100 कोटी रुपया म्हणले 3 वर्सान गेल्या इव्हेंटाचेर ते इव्हेंट बंद करून पांय पडटा हांव तुका स्पीकर सर हे इव्हेंट म्हणजे सरकार बंद करा. काम करता आणि ते शोकेस करपाक जाय एखादो प्रोग्राम शोकेस करप करता कोणाक शोकेस करता स्पीकर सर अरे आमी कशें जाय करतले? मरते कित्याक स्पीकर सर शोकेस एखाद्या कोण फोटो आतां पळय बिटो? आमी एक्वा फिश फेस्टिवल केले कित्याक इव्हेंट जाय नुस्तेकारांक कळपाक जाय कित्याक इव्हेंट जाय हांव म्हणटा कितें बस स्टँड मडगांवचो बस स्टँड तूं आतां विकसीत भारत म्हणटा हो इन्फॉर्मेशनाचे बंद कर 100 कोटी ताजेर मड तुका तो विकास पुरुशूय खुश जातलो स्पीकर सर तेका निदान आतां फातोर्डा बस स्टँड जो आहा पळय मोडा मरदे. निदान आतां बरो जालो पळय तो इव्हेंट तूं आतां केलो म्हाका म्हणून. अश्युरन्स दी चल इव्हेंट तूं करता जाल्यार तो बस स्टँड सारको करता म्हणून आतां खाली event हे जातकर मोदी येवन वतकर ना, स्पीकर स्पीकर सर, पळय. अरे इतले वर्सां तूं एडमीट करता की तो गोरवाचो गोठो असो बस स्टँड आशिल्लो हें तरी एडमीट करता तूं स्पीकर सर तो बरो नाशिल्लो इतके हांव एडमीट करता सारको नाशिल्लो सामको शेबी पद्दतीत आशिल्लो ना, मागीर. आमी विकसीत भारत विकसीत गोवा 2047 47 नाका आतां हे उलयता मरे हांव 47 मेरेन दवरशी आमकां स्पीकर सर आमी माननीय प्रधानमंत्रीचे प्रोग्राम विकसीत भारत विकसीत गोवा 2047 हो फातोर्डा मडगांवांतल्या त्या बस स्टँडाचेर करता त्या निमित्तान आतां तरी तो निव्वळ जाला तेका फक्त आतां फाटल्यान एक ती बरी एक बस शेड बीन करून जाय व्हडलो बस स्टँड मागीर बांदता तेन्ना ना तो येवचोच ना तो 2047 करुया मागीर तो विकास पुरुशाक तो धाडटा वयर बी दिसता आनी मागीर करुया ताका तो ना तेन्ना स्पीकर करतलो तो थंयच्यान सर जावन मंत्री स्पीकर सर हांव एक सांगता की बस शेड जी करून दिवपाक जाय पळय बरी वेवस्थीत रित्या कारण थंयसर इंटरस्टेट बसीस येतात सगळ्यो बसीस थंयच्यान पुणा परत मुंबय सगळ्यो बसीस थंयच्यान सुट्टा ताच्या खातीर स्पीकर सर ती बरी बस शेड अरे बाबा
विकसीत फातोर्डा करता. बिकॉज सर मातशें ते इव्हेंट खरें देवाच्यान कमी अरे विकसीत फातोर्डा करता. तुमकां हांव नकळो तुमकां कशें बरें दिसता तें कुशियासान म्हाजे हात घाला मरे कितें इव्हेंट कितें म्हणटा तूं? गोविंदाचो फोटो येता, रेजिनाल्डाचो येता, रवी नायकाचो आयलो आनी कोणाचो आयलो विश्वेश्वर दिता जाल्यार चालूच आहा. पेपराचेर बी सारको फ्रंट पेजी चालू आहा. मागीर आनी कोण उरलो सुभाष फळदेसाय पर्पल फेस्ट बरें नॉट बॅड रियली गूड पूण येता आलेश सिगर वचून येवं ना. तूं करशी कसलो इव्हेंट बी अरे सगळे उठता ते मदीं गोविंद गावडे सारको फुल ऑन आहा. सो कोण उरल्या सगळ्यांचे फोटो घे ते व्हडले होल्डिंगा कितें हें आतां मातशें कमी करा मरे. हें आमी तुमकां सगळें वळखतात, तुमची मतदारसंघ तुमकां वळखतात, कित्याक जाय येदे व्हडले. सुभाष शिरोडकर एक ना आतां तुमचो स्पीकर सर. बसून घेत सर मातशें ते इव्हेंट कमी करपाक जाय. तुमी बी सांगूंक जाय न्ही. तुमकां दिसता सर मधुमेह पर्सनल म्हणतो. तुम्ही तुमचो अरे तुमकां दिसता हे इव्हेंट करता ते सारखे हे पयशे आमी लोकांचे मोडटा ते सारखे दिसता तुमकां. तुम्ही स्पीकर सांगा सर काम केले खरं रे तुमचे काम ते नाल्यार म्हाका एक मिनिट फोटो मुख्यमंत्री सोबत येत. हा चल जालो तेका विकसीत फातोर्डा करपाक जाय. तेजे उरला तो बस शेड बांदून दिवपाची जी आहा पळय न्हू ती बांदून दिता. बरें कर बरें तूं दिता. येवन वचूंक शकता अशी ते सगळ्या बरें आसा बांदून दिता. जालें सोंपलें न्ही? आं. सप्लिमेंटरी डिमांड पास करचे. पास करचे पयलीं मुगे बसी प्रश्न असो आसा कलम 2 बस कलम 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचे भाग जावचे काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, 3 परिशिष्ट कलम 1 विधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचे भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 1 of 2024, the Goa Appropriation Bill 2024, be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग विधेयक 2024 संमत जाला. गोंय इमारती भाडेपट्टी आणि निष्कासन नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक माननीय कायदा मंत्री अलेक्स सिगेरा. जालें? My God. 66, I beg to move for leave to withdraw Bill number 27 of 2022, the Goa Buildings Lease, Rent and Eviction Control Amendment Bill 2022. प्रश्न असो आसा विधेयक फाटी घेवपाक अनुमती मेळची जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. Yes. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक फाटी घेवपाक अनुमती मेळची. कायदो मंत्री आता विधेयक फाटी घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I beg to move that Bill number 27 of 2022, the Goa Buildings Lease, Rent and Eviction Control Amendment Bill 2022 be withdrawn. प्रश्न आसा आता विधेयक फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. गोंय इमारती भाडेपट्टी आणि निष्कासन नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2022 फाटी घेतलें. आता शार आणि नगर नियोजन मंत्र्यांनी गोंय शार आणि नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. माननीय मुख्यमंत्री कोण म्हणटा? हां. Sir, I request to leave to move the motion to introduce Bill number 7, the Goa Town and Country Planning Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा गोंय शार आणि नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयक 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडून घेवपाक अनुमती दिल्यात. आता मंत्र्यांनी विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the bill. गोंय शार आणि नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयक 2024 मानून घेतलें. आता येरादारी मंत्र्यांनी गोंय मोटार वाहन कर दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो म्हणचें. Sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 8, the Goa Motor Vehicle Tax Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा गोंय मोटार वाहन कर दुरुस्ती विधेयक 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें.
हय मिनटांचे म्हणणे मान्य जालें. हय मिनटांचे म्हणणे मान्य जाल्यार विधेयक माळून घेवपाची अनुमती दिल्यात. मंत्र्यांनी सभागृहात विधेयक माळून घेवपाचो प्रस्न मांडचो. Sir, I introduce the bill. गोंय मोटार वाहन कर दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात मांडला. आता वाहतूक मंत्र्यांनी महसूल मंत्र्यांनी गोंय जमिनीचे जो वापर आणि दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो मांडचे. Sir, I request leave to move the motion to introduce the bill number 4 of Goa Land Use Regularization Amendment Bill 2024. प्रश्न असा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. Sir, I introduce the bill. विधेयक आता हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. Sir, I introduce the bill. आता सहकार मंत्री विधेयक मांडचें. सहकार मंत्री नाले मांडले. Sir, I introduce the bill. गोंय जमिनीचो वापर विधेयक दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात मांडला. आता मुख्यमंत्र्यांनी गोंय माल वस्तू आणि कर सेवा दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. मुख्यमंत्री. Sir, I request leave to move the motion to introduce bill number 9 of Goa Goods and Services Tax Amendment Bill 2024. प्रश्न असा गोंय माल वस्तू आणि सेवा कर दुरुस्ती विधेयक 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाल्यार विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. आता मुख्यमंत्री विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the bill. गोंय माल वस्तू आणि सेवा कर दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात मांडलें. आता मुख्यमंत्र्यांनी गोंय मूल्यवर्धित कर दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce the bill number 10, the Goa Value Added Tax Amended Bill 2024. प्रश्न असा गोंय मूल्यवर्धित कर दुरुस्ती विधेयक 2024 विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. आता सहकार मंत्र्यान विधेयक मांडचें. मुख्यमंत्री. Sir, I introduce the bill. गोंय मूल्यवर्धित कर दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात मांडला. आता महसूल मंत्र्यांनी गोंय भाडेपट्टी भाडे आणि निष्कासन दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce the bill number 6, the Goa Buildings Lease Rent and Eviction Control Amendment Bill 2024. प्रश्न असा गोंय भाडेपट्टी भाडे आणि निष्कासन दुरुस्ती विधेयक 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाल्यार विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. आनी मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the bill. गोंय भाडेपट्टी भाडे आणि निष्कासन दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात मांडला. राज्यपालाच्या अभिभाषणाचेर उपकाराक मानपाचो प्रस्ताव श्री दाजी सरकार मांडला. मांडत. Sir, I move the following, that the members of the 8th Legislative Assembly of Goa assembled in the 6th session are deeply grateful to the Governor for his address, which he has been pleased to deliver to the House on the 2nd February 2024. आमदार श्री प्रवीण शेट आणि राजेश फळदेसाय आणि प्रस्ताव अनुमोदन दिवचे. Sir, I second the said motion of thanks moved by Honorable MLA Sri Krishna Salkar. Sir, I second the said motion of thanks moved by Honorable MLA Sri Krishna Salkar. प्रस्ताव सभागृहा मुखार आसात. राज्यपालांच्या अभिभाषणाच्या उपकाराच्या प्रस्तावाक दुरुस्ती आसात. मान्य विरोधी पक्ष फुडारी आमदार श्री इरी आलिमा हांणी आपले प्रस्ताव मांडतो. So I beg to move the following amendments to the motion of thanks to the Governor's address as per list number 1. दुरुस्ती सभागृहा मुखार आसात. आमदार श्री विजय सेजा हांणी आपली दुरुस्ती मांडच्यो. Sir, I beg to move the following amendment to the motion of thanks to the Governor's address as per list number 2. दुरुस्ती सभागृहा मुखार आसात. आमदार श्री वेंजी वेगस हांणी आपली दुरुस्ती मांडच्यो.
Sir, I beg to move the following amendment to the motion of thanks to Governor's address as per list number 3. दुरुस्ती सभागृहांक आसात. आमदार श्री विरेश बोरकर आणि आपले दुरुस्ती मांडच्यो. Sir, I beg to move the following amendments to the motion of thanks to Governor's address as per list number 4. दुरुस्ती सभागृहांक आसात. आमदार श्री कार्लोस फेरेरा आणि आपले दुरुस्ती मांडच्यो. Sir, I beg to move the following amendment to the motion of thanks to the Governor's address as per list number 5. सर अपोजिशन लिडरांनी हो वेगवेगळ्या कितें एकेच पार्टींतल्यान दोन म्हणटात ते अशें केन्ना जावंक ना. दिस इज अ पार्टी स्प्लीट जाला जाल्यार तशें कळया न्ही पार्टी स्प्लीट म्हणून. Because sir, म्हणजे दोन वर्सांची एक काही opposition है, either you are in ruling or Yes, yes. opposition. फॅन्सान रावंड काय हे ना, आम ऑपोजिशनानू आहे. येवपाचे हांव पळय म्हणजे तेच कळना तुमी आतां थंय कोण कोणा वांगडा तो सारकेच ठरयात पयलीं. येस बरें. दुरुस्ती सभागृहांक जर हे सदांच हे कोण कोणा बरो आसा तो कोण एडवोकेट कालुसाकूय तशें म्हणटाले कितें परत परत एक कित्याक उलोवप हिंगा चर्चा म्हाका काय समजना. आहा जाल्यार येता आशिल्ले न्हू तेशी कोण येना तेशी. आहाय न्हू 7 जाण 7 जाणांकूय तुमी इतली हें करता जाल्यार आनी कितें जालां. आमी तुका आफोवना. स्पीकर सर, 2 तारखेर गव्हर्नरान आपलो एड्रेस आमच्या मुखार सगळो दिलो. थोड्या ऑपोजिशनान तो एक एक मिनिट आमगेले 3 उलयतले. तीग जाण आसले. तीग कोण नांव दिया. आमचे 6 आयजूच उलयतले. सो आमगे 3 तुमचे 3 सांग बरे कोणते. कालूस, क्रूज आणि एल्टन. संकल्पाक बी तूं मेचशी चुकून. तीन नांव घे. कोणी ना 6 उलयतले आमचे. आज मागीर कोण 2 दिल्या ती जाल्यार त्या टायमान एडजस्ट करून घे. तेचे 3 पयलीं उलो न्ही. माय पर 5 उलयतले म्हणटोय तुमगेले. पळय परवा आनी कोणूच ना. तुमी लिडर ऑफ ह्या चौगूच जाण उलयतले तुमी. तुमगे 5 जाण ना आमचे उलोवचे ना न्ही. तीग जाण तुमगे उलोवपाक ना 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 परवा आमी उलोवचे ना म्हणून तीन न्ही. तीन तुवें तीग जाण उलयतले. बरें 3 अपोजिशन लिडर परवा फक्त तुमच्यातले 4 जाण उलयताले आनी हांव आन्सर करतलो. ताज्या वयर आनी कोणूच उलोवचे ना आमच्या वाटेंतल्यान. दॅट्स ऑल. येस श्री दाजी सरकार. स्पीकर सर, गव्हर्नरान जे आपल्या भाशणान सगळ्यो गोश्टी मांडल्या म्हाका दिसता ऑपोजिशनाक खंय तरी त्यो एका वटेन खरें दिसता आसत आनी त्या खातीरूच खंय तरी ऑपोजिशनाक ऑपोजिशन करपाक जाय म्हणून तांणी उलयल्या. आनी अशें ताणें आपल्या प्रेसाक दिल्ल्या बायटानूय सांगलें की फक्त ऑपोजिशन करपा जाय म्हणून आमी केलां म्हणून. पूण म्हाका दिसता गव्हर्नराचें जें भाशण आसा तें खूब अभ्यासपूर्ण भाशण आसा. आनी गव्हर्नर हो असो आसा व्यक्ती जो गांवां गांवांनी वचून हे सगळे पळयत आसता, शारांनी भोंवता आनी आपल्या हिसपान गोंयची उदरगत जाता ती आमकां तर सगळ्यांक दिसतात. पूण तातूंत भितर गव्हर्नरा सारको सगळ्यान जो हे आशिल्लो तातूंत भाग घेता हें पळोवन खूब बरें दिसता. डिटेलान वचचे पयलीं म्हाका इतलेंच दिसता की आज गव्हर्नरान भाशण दिलां ती सरकाराक एक पावती दिल्या ताणें. कारण आज गोंयची उदरगत आज कोणाच कडेन लिपूं ना. आनी काणकोण ते पेडण्या तुमी खंय गेले जाल्यार आज उदरगतीची हें सगळ्यांक दिसून येता. विजिबल डेव्हलपमेंट जाका आमी म्हणटा तो आज दिसून येता. आनी त्या खातीर आज जे ह्या सरकाराचें धोरण आसा की सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास हे सगळें जें आसा आनी आमचो जो मेन तत्व आसा म्हणजे अंत्योदय तत्वाचेर जे हे सरकार काम करता म्हणजे अंत्योदया, ग्रामोदया आनी सर्वोदया हे तिनूय प्रिंसिपलांक हाताक धरून म्हणजे म्हाका दिसता हो सरकार फुडें वता. आनी यशस्वी रित्या म्हणजे आमचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हे भार पेलता अशें म्हणपाक कांयच हरकत ना. आनी हाजो जे आमकां प्रत्यय आयला तो ह्या दिसांनी ह्या वर्सा भितर इतल्यो घडणुकी जाल्यो आनी ज्यो आपल्या राज्यपालान आपल्या अभिभाशणान सांगला म्हणजे सगळ्यान तांणी मेन्शन करता आसतना G20चो तांणी उल्लेख केलो. G20 ही आमकां सगळ्यांक गोंयकारांक अभिमानाची गोश्ट आसा जी आज जाली आनी ती आज गोंयांत जाली आनी यशस्वी रित्या जाली. हाज्या खातीर सगळ्या कडल्यान आमकां तोखणाय मेळ्ळी आनी त्या खातीर हांव मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करता की एक बऱ्या रितीन म्हणजे तांणी सगळ्यो ज्यो मिटिंग्स आशिल्ल्यो त्यो सगळ्यो पिसफुली सगळ्यो ऑर्गनायज जाल्यो. म्हाका दिसता
हे करता करता राज्यपालान बारीकसाणेन नजर दवरून म्हणजे जे आमचे त्या G20च्या मिटिंगांनी पोलीस पसून आसताले तांचेर पसून एक एप्रिसिएशनाची अपुर्बायेची थाप मारली आनी तांणी बसून एक बरें काम केलां हें तांणी नमूद करून दिलें. ताजे बरोबर पुलिसांक ताणें खूब कडेन एप्रिसिएटूय केल्या. आज आमचो क्रायम डिटेक्शन रेट जो आसा 85% पावला. खूब बरी गजाल आसा. ड्रग्साच्या बाबतींत पसून अरावंड 160 kgs ड्रग्स जप्त केले हाजीय तांणी तातूंत नमूद केलां. सो म्हाका दिसता खंय तरी वेवस्थीत अभ्यास करूनच आनी जे ताका दिसलां आनी पळयता तो ताजे वयल्यानूच हें ताणें भाशण केल्लें आसा. नॅशनल गेम्स ह्यो उलोवचे पयलीं म्हाका दिसता आज हांव सरकाराचें अभिनंदन करतां जे राज्यपालान सांगलां की आज जेन्ना पुलीस कॉन्स्टेबल आमचे होमगार्ड भाव आशिल्ले गेले 10 वर्सां 20 वर्सां ते होमगार्डूच आशिल्ले दिसावड्याचेर ते काम करताले आनी 10 ते 15 वर्सां तांचें काम अशेंच चालू आशिल्लें. पूण सरकारान तांकां खंय तरी न्याय दिवपाचो प्रयत्न केलो आनी 30% लोकांक म्हणजे हालींच जी पुलिसांची भरती जाल्या तातूंत 30% ह्या होमगार्डांक सगळ्यांक एब्जॉर्ब केले आनी आज तांचें जीवन खंय तरी सुखमय करपाचो एक प्रयत्न ह्या सरकारान केल्लो आसा. म्हाका दिसता खुबश्यो गोश्टी उलोवपाच्यो आसा पूण प्रामुख्यान उलयतलो जाल्यार आज गोंयान आमचे नॅशनल गेम्स जाल्यो जाचो उल्लेख ऑनरेबल राज्यपालान केलो. म्हाका दिसता नॅशनल गेम्स जावप गोंयान हे कितले गरजेचें आशिल्लें तें आमकां जातकूच कळ्ळें. कित्याक आज इतले गोंयकार म्हाका दिसता त्या स्पोर्ट्स इव्हेंट्साक गेले कित्याक ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां सगळ्याक इन्वायट केल्ले सगळ्या आमदारांक मंत्र्यांक इन्वायट केल्ले. मिनिस्टर स्वता त्या सगळ्या स्टेडियमाचेर दीस रात करून तो काम पळयतालो आनी म्हाका दिसता हेंच ह्या सरकाराचें वैशिश्ट आसा की प्रत्येक मंत्री जावं प्रत्येक आमदार जावं हातूंत इनवॉल्वमेंट दाखयता. खंयच्याय हातूंत आपलो इनवॉल्वमेंट दाखोवन ते सक्सेस कशें करप हें पळयता आनी मुखेलमंत्र्यान हाका पूर्ण पाठिंबो दिल्ल्या कारणान नॅशनल गेम्स आमच्यो सगळ्यान सक्सेस जालो. हांव स्वता 1-2 फंक्शनाक आशिल्लो आनी थंय जे तांचे सिनियर सेंट्रलांतल्यान जे ऑफिशल्स येताले ते आमचे बरोबर आसताले. मंत्री दुसऱ्या स्टेडियमाचेर भोंवत आसतालो आनी तो सांगतालो सगळ्यान बऱ्यांतलें बरें ऑर्गनायझेशन ह्या फावटी जालां आनी त्या खातीर हांव ऑनरेबल मिनिस्टर गोविंद गावडे सराक खुबूच मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हातूंतल्यान एक बरी गोश्ट जाली की आमचे गोंयान 92 मेडल्स मेळ्ळे. 27 गोल्ड 27 सिल्वर आनी 38 ब्रॉन्झ. हे आमकां खंय तरी आज आमच्या गोंयकार भुरग्यांक एक्सपोजर मेळ्ळो. बरे बरे लोकां बरोबर आमच्या इंटरनॅशनल प्लेयरां बरोबर खेळपाची संद मेळ्ळी आनी हें करून एक गोंयान एक स्पोर्टींग वातावरण जे आमचे प्रधानमंत्री जे फिट इंडिया मुवमेंट आसा नाल्यार खेलो इंडिया मुवमेंट आसा ताका लागीं धरून म्हणटा तसो हो एक व्हडलो इव्हेंट जालो. जशें उदो विजयबाब म्हणटालो इव्हेंट असले इव्हेंट्स शोकेस पसून करप तितलेच गरजेचे आसता आनी ते गरजेचे आसुनूच जेन्ना इव्हेंट्स अशे शोकेस जाता तेन्ना त्या इव्हेंट्सांक लोक येतात. आमकां म्हणपाक खूब सोंप्या लोकांक खंय तरी सरकाराची उपलब्धी दाखोवन दिवप नाल्यार सरकाराच्या कामकाजान तांकां इनवॉल्व करप हाज्या खातीरूच इव्हेंट करतात आनी तो इव्हेंट म्हाका जाल्यार दिसता करप हें खूब गरजेचें आसा. हांव खरोखरच सरकाराचें अभिनंदन करतां की बरो एक इव्हेंट नॅशनल गेम्स तांणी ऑर्गनायज केले आनी स्पेशली गोविंद गावडे सराकूय हांव अभिनंदन करतां कित्याक दीस रात त्या स्टेडियमार रावन ना जेवपाचें भान नाल्यार आनी कांय ना अशें तांणी मेहनत केल्ली आसा. तो खरोखरच आमच्या गोंयकारांक एक अभिमानाची गोश्ट एक बरो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आमकां मेळ्ळा म्हणून. पर्पल फेस्ट आमचें जालें दिव्यांगा खातीर आनी एक बऱ्या रितीन म्हणजे ते एक बरें फेस्टिवल सगळ्यांनी आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टरा भशेनूच आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय हाका दीस रात थंयच म्हाका दिसता सुभाष भाईन म्हाका दिसता त्या दिसांनी तो घरा बसून गेला जाल्यार हांव नकळो आनी रातचें तांकां सगळ्यांची वेवस्था जाली की ना ती पळोवप तांकां जेवण मेळ्ळें की ना ती पळोवप ती हॉटेलार पावली की ना ती पळोवप त्या हॉटेलार तांकां जी वेवस्था जाय पडटा एक एकदां दिव्यांगाक वी आर नॉट दिव्यांग फ्रेंडली स्टेट पूण ती जबाबदारी घेवन तांकां वेवस्थीत तांच्या रुमा पर्यंत पावप आनी तांकां बरी फॅसिलिटी दिवप म्हाका दिसता हाजी तोखणाय आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्रजी मोदी हाणें आपल्या मन की बातानूय केल्ली आसा आनी त्या खातीर हे पर्पल फेस्ट जावं नॅशनल गेम्स जावं ही आज खंय तरी एक लँडमार्क आमची जावन पडला. ताज्या खातीर हांव ह्या सरकाराचें अभिनंदन करतां आनी राज्यपालान ताज्या खातीर सारकें आपलें हें सांगून दवरलां. खुबश्यो गोश्टी जाल्या स्पिकर सर हांव पॉयंट टू पॉयंट उलयतां. आज पयले फावटी
बायलां खातीर एक स्पेशल डेस्क पोलीस स्टेशनार क्रिएट गेले आनी ताजे कारणान एक लेडी ऑफिसर त्या बायलांचे प्रश्न आयकता. ही एक आगळी वेगळी पयले फावटी जाल्ली गोंयान अशी हें आसा. म्हाका दिसता आज सगळे डिपार्टमेंट आमचे पेमेंट्स घेता आनी पेमेंट्सांक खुबसो लोकांक लायनीन रावन तो त्रास पडटा. ती कॅशलेस जावची म्हणून सरकारान खंय तरी MOUन सायन करून पेटीएमा कडेन आमी आज कॅशलेस वचपाच्या मार्गार आसा. आनी म्हाका दिसता फुडल्या काळान हेय बी सगळे साध्य जातले. अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा स्पीकर सर. आज आमचो प्रधानमंत्री म्हणटा की आत्मनिर्भर भारत जावपा जाय आनी त्या दृश्टीन 2047 हे विकसीत भारत जावचे, भारत आमचो विश्वगुरू जावचो, ताज्या हाका धरून आमी सगळे वचत आसा. आनी आत्मनिर्भर भारताक देखूनच आमच्या मुखेलमंत्र्यान म्हाका दिसता स्वयंपूर्ण गोंय, आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय ही आमची फ्लॅगशीप हे घडोवन हाडले. आनी ताज्या थ्रू स्वयंपूर्ण मित्रांक घेवन तांकां घरांनी नाल्यार गांवांनी वचून जी आमी अंत्योदय तत्वाचेर हे सरकार काम करता म्हणटा ते खरोखरच ऑन पेपर हाडले, ऑन ग्रावंड हाडले. आनी आज आमी पळयता की आमचे स्वयंपूर्ण मित्र आसूं बाकीचे सगळे आसूं ते घरांनी वचून आमच्यो सेंट्रलाच्यो स्टेटीच्यो स्किमी पावयता. आनी खऱ्या अर्थान अंत्योदय कितें हें म्हाका दिसता गोंयांतल्यान एक बरी एग्जाम्पल अशी हें जाल्या. म्हाका दिसता सर स्वयंपूर्ण गोंयाच्या अंडरूच प्रोग्राम अंडर 200 अपस्किलिंग, स्किलिंग, रिस्किलिंग हे सगळे प्रोग्राम आज आमच्या सरकारान सुरू केले. एप्रेंटीस स्किमी अंडर आज खंय तरी आमच्या गोंयान 8,852 लोक भुरगे आज खंय तरी कामाक लागले. बेकार भोंवताले जे भुरगे आशिल्ले तांकां ह्या स्किमी अंडर खंय तरी पुलीस स्टेशनार कोणाक जॉब मेळ्ळो, ताका खंय तरी एक 18-20 हजार रुपया मेळटा आनी खंय तरी अनएम्प्लॉयमेंटाचो जो प्रॉब्लेम आशिल्लो तो सॉल्व करपाचो नाल्यार तो कमी करपाचो प्रयत्न ह्या सरकारान केला आनी ते सारके राज्यपालान तातूंत नोट केल्ले आसा. खुबश्यो योजना म्हणजे विश्वकर्मा योजना आसूं म्हणजे जे आमचे ट्रेडिशनल बिझनेस हें आसा 18 तातूंत नामूद केल्ले आसा तांच्यो परत्यो ट्रेडिशनल बिझनेस रिवायव करप हाज्या खातीर सरकारान प्रयत्न केलो. आनी आज विश्वकर्मा योजना हाज्या अंडर 33,000 लोकांनी ताजो लाभ घेतिल्लो आसा. म्हाका दिसता गोंय हें पयली स्टेट जी तांचे ट्रेनींग वर्कशॉप तांकां सुरू करपाक यशस्वी ठरले. आनी म्हाका दिसता त्या खातीर तांकां स्टायपंडूय मेळटा आनी ते जातकूच तांकां जे ट्रेडान ते आसा तांच्या खातीर तांकां एक 15-20 हजाराचो किटूय तांकां दिलो वता जेणे करून तांचो ट्रेडिशनल बिझनेस ते परत सुरू करूंक शकता आनी खंय तरी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जावंक शकता. स्वयंपूर्ण गोंयाच्या अंडरूच आमी स्वयंपूर्ण बाजार चवथीचो बाजार पयलो आनी ताजोय फायदो सगळ्या गोंयभर 22 ठिकाणी हे बाजार मांडलो आनी ताजी उल्लेख म्हाका दिसता गव्हर्नरान आपल्या भाशणान करून आमकांय स्फूर्ती दिल्या. आज खंय तरी ह्या स्वयंपूर्ण बाजार चवथीचो बाजार जातकूच सरकारान ताजे एक पावल फुडें वचून ई बाजार पसून स्टार्ट केलो आनी आज खुबशे लोक ई बाजार आपल्या घरा कडल्यान सामान थ्रू इंटरनेट आज ते विकपा वता. सो खंय तरी सरकार प्रोग्रेसीव जायत वता आनी त्या खातीर प्रत्येक मंत्री जावं आमदार जावं हे सगळे हातूंत भाग घेता आसतना खूब बरें दिसता. स्पीकर सर उलोवपाक खूब दिसता पूण म्हाका दिसता आज जो सरकार काम करता त्या हातूंत सबका साथ, सबका विश्वास, सबका विकास. The House is extended by 5 minutes. स्पीकर सर सबका साथ म्हणटा आसतना प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना हाच्या अंडर म्हाका दिसता खुबशे फॅमिलीज म्हणजे एक्झॅक्ट फिगर आसलो जाल्यार 27,957 फॅमिलीजान ताजे बेनिफीट घेतले आनी पब्लीक आनी प्रायवेट धरून कॅशलेस ट्रिटमेंटूय तांणी ताजो लाभ घेतलो. आयुष्मान भारत आबा कार्ड जे आतां सगळ्यांत चड हें चलता आनी आमी आमचे स्वयंपूर्ण मित्र ते घरांनी पावोवपाक वता तातूंतल्यान म्हाका दिसता 7,17,940 लोकांनी ताजे बेनिफीट घेतले. हे दाखोवन दिता सर की आमी हो सरकार फक्त उलयनासतना जे उलयता ते करून दाखोवपाचो एक तांणी एक जो मिशन घेतला ते करून दाखयता. अशे खुबशे आसा. दीस इज इयर ऑफ मिलेट्स आमचे प्रधानमंत्रीन इयर ऑफ मिलेट्स हे म्हणून डिक्लेअर केला आनी ताज्या खातीर सगळ्यांक आमच्या फार्मरांक फ्री ऑफ कॉस्ट म्हणजे 150 रागी नाल्यार सर्टिफायड सीड्स
301 मिनी किट्स अशें सगळ्यांक दिवन आज मिलेट्साचे लागवड चड जावची हाज्या खातीर प्रयत्न केला. एश्युअर्ड प्रायस वाडोवन रायसाचो 22 रुपया केलो, विसा वयल्यान काजूचो 150 केलो, नाल्लाचो 15 केलो. खंय तरी तांकां एक जो भंय निर्माण जातालो की फाल्यां मार्केट कॉलेप्स जायत जाल्यार आमच्या मार्केटान कोण घेतले, हांकां आदारीत धरून एक तांणी एक बरें तांकां एक हें करपाचो प्रयत्न केला. स्पीकर सर, हांव हाजे उलयन खूब दिसता पूण आमचे मेंबरूय खूब आसा आनी ताच्या खातीर हांव मागतां की हो जो आज ऑनरेबल आमच्या गव्हर्नरान जे आपलें भाशण केलां तें खरोखरच एक अभ्यासपूर्ण भाशण आसा आनी ताजो प्रत्यय आमकां सगळ्या गोंयकारांक येता. आज सगळे गोंयकार जे पेडण्यासून मडगांव वता, आज सगळे कडेन, आज मोपा एअरपोर्ट आयलो, आमची आयुर्वेदीक कॉलेज आयली, कितल्योश्योच गोश्टी जाले, आमचे रस्ते वायडन जाले, नॅशनल आतां एकूच पर्वरीचो सपोज तो स्ट्रेच जालो जाल्यार म्हाका दिसता कनेक्टिविटी हातून आज आमी इवन वास्कोसून पर्वरी येता आसतना आमकां 30 मिनटां ते 35 मिनटां मॅक्झिमम पुरो, पयलीं 1 वर 1.5 वर लागताले. सो ही उदरगतीची पावलां जो आमचो सरकार मारत आसा आनी ताज्या खातीर गव्हर्नरान तें बरें एक भाशण आनी बरें एक रिपोर्ट कार्ड म्हणजे एक पावती सरकाराक दिल्ली आसा. हांव तांचे ह्या अभिभाशणांक सपोर्ट करतां आनी मागता की अशीच उदरगतीची पावलां आज आमच्या सगळ्या क्षेत्रांक आज आमी मारत आसा. आमचो ऑनरेबल TCP मिनिस्टर हांगा आसा जो नगरविकास आनी बाकीच्योय हातून आसा आनी थंय पसून आमी प्रत्येक गोश्टीचेर फुडें वचत आसा. आज वेगळी वेगळी हें म्हणटा तशें रेवल्युशनरी चेंजीस आज जायत आसा आनी जरी आमकां ते खंय तरी एक एकदां हातून कळना, इन प्रिंसिपल आमकां कळना, पूण ही सगळी लोकांच्या फायद्या खातीर आसता आनी ताच्या खातीर ऑनरेबल आमचो मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर पसून आसा, ताणें पसून जेन्ना उदरगतीची पावलां मारता खंयच्याच गोश्टीक ना म्हणटा तो शब्द ह्या सरकारा कडेन ना. आपल्याक हो डेव्हलपमेंट जाय आपण केलो, हो डेव्हलपमेंट जाय केलो. हांव स्वता जेन्ना जेन्ना म्हजे उदरगतीची कामां ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन घेवन गेला तेन्ना मिनिस्टरान ते डबल चॅक पसून करना अशी म्हाका दिसता हो सरकार काम करता आनी ताच्या खातीर हांव ह्या मोशनाक सपोर्ट करता आनी सगळ्यां कडेन मागता की सगळ्यांनी ह्याका सपोर्ट करचो. देव बरें करूं. The House is adjourned till 4:30.